मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पयल्यान पयलें रेतिरेक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव देव बरी सकाळ मागता. पावस आसा भायर, पयस पयस जावन तुमी आयल्यात. हो एक वेळ अर्द दीस जेजूच्या पांय तळा बसोंक आनी ताचें उतर आयकोंक, तुमच्या तेसांवा खातीर, तुमच्या काळजाच्या अत्रेगां खातीर मागोंक हांगासर तुमी आयल्यात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हांवें हर एक फावटी सांगचें, आमचो देव कोणाय सोय रिणकारी जायना. आमी ताका दिल्ल्याचे 100 वांट्यांनी तो आमकां फाटीं दिता. हो वेळ तुमी ताका दिला ताच्या पांय तळा बसोंक, ताचें उतर आयकोंक. मोगाच्यानो, तुमकां तुमच्या कुटुंबांत शांती तो दितलो, समाधान दितलो. तुमच्या तेसांवांचेर, तुमच्या काळजाच्या अत्रेगांचेर तो ताचे आशिर्वाद घालतलो. आमची माय तशेंच भलायकेची सायबीण मोरे माय, आमी मागता तुज्या आसराक दवरलो, तुजी ससाय मागुल्लो, कोणूच निराशी जावन फाटीं वचोंक ना. आमची माय आमकां निराशी करना, खाली हातांनी फाटीं धाडिना, तुमकांय धाडिना. मोगाच्यानो, तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर आपले आशिर्वाद ती घालतली, तुमकां शांती आनी समाधान दितली. रेतीर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. हांगासरी रेतीर चलोन व्हरूंक आमच्या मदें आसात मनात एक बापू बॉनिफास पिंटो, अत्मीक डिरेक्टर, मायनर सेमिनरी, मुडुबेळे. तांकांय तुमच्या समेस्तांच्या नांवे हांव स्वागत म्हणटा. आमचे भाव हांगासर आसात, जॉन डिसोजा, फेरार तावन येतात, तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर डिवायन वर्डाची ही रेतीर टॅलिकास्ट करतात, तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. मोगाच्यानो, तुमकां बरें मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बापाणो. आमा समेस्तां तुमी स्वागत केल्ल्या, पावसान इल्लें भिजून आयिल्ल्या आमकां तुमी इतलें मोगान स्वागत करतना एक कॉफी उण च्या दिल्ल्या बरी, कॉफी दिल्ल्या बरी जाली. थँक्यू व्हेरी मच फादर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. भावानो भयण्यानो, आमी मागोंक आयल्या, आमी आयिल्ल्या तूं मागोंक. आज कितें मागचें आनी कशें मागचें. रोमाक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वाक्य 20 आनी 6. लेटर टू द रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 जावन वाचता आमी. आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उचारूं जायना तें आत्मोंच आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनाती करता. आमी मागोंक आयल्या वय कितें मागचें आनी कशें मागचें म्हण शिकोवंक आमचे सांगाता कोण आसा? पवित्र आत्मो आसा. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेनंत आमी मागोवंक शकता. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणंत आमी मागोवंक शकता. पवित्र आत्म्याच्या बोळानंच आमी मागोवंक शकता. जेजू पवित्र आत्म्यान भरोन तो जोर्दानी कडेन आयिल्ल्या वेळार ताचेर पवित्र आत्मो देंवोन आयलो आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या बोळान पवित्र आत्म्यान भरलेलो तो आरण्याक गेलो. आनी पवित्र आत्म्यान भरोन तो आरण्याक गेलो म्हणटा मातेवान बरयल्या सुवार्तेंत अध्याय 4 वाक्या 1 तान आमी तें वाचता. उपरांत त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भरोन तो सिनगोगाक आयलो. लुकाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 18 आमी वाचता. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्या बरी खबर परगट करूं ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेनांतल्यान सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतेल्यान सौकासाय भासोवंक ताणें म्हाका धाडला. जेजू पवित्र आत्म्यान भरोन ताणें परगट मिसांव आराम केलें. बाबा भयणी, ह्या भोव सकाळी हांगासर आमी आयल्या. त्यात पवित्र आत्म्यान भरोन आयचें आमचें रेतिरेचें हें पयन 2-3 वरांचें पयन आमी आराम करया. ताचो पवित्र आत्म्याक आमचेर आमी आपोवया. त्या पवित्र आत्म्या सक्तेन आमी बरया आनी त्या पवित्र आत्म्या सक्तेन बरोवन मागोवंक आमी सक्तेल्या आमकां बोळ मेळटलें. पवित्र आत्म्याचें गीत आसा, पावना आत्मा रे म्हणलें गीत आसा. हें गीत गावन पवित्र आत्म्या म्हणलें गीत आसा. पवित्र आत्म्या वा पावन आत्मा रे इल्लिदू बन्नी बेग बन्नी म्हणल्यार त्या ट्युनार आमी तें गावया. आमी सर्व उबी रावया. आमचो भाव आमकां गावंक मोग करतलो. दोनी हात आमचे विस्तारून धरया, दोळे आमचे धांपया. पवित्र आत्मा आमचेर देवून येवन आमी मागया. आमचो भाव आमकां मागोवंक
कुमो करतना आमी तीन सूत्र आमच्या काळजांत आनी मोणांत ती गावया. बूक उदयतर पान संको 135 तुमच्या बुकान. पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवोनो ए देवा बेगिन्स ए देवा आमच्या काळसा ये देवोनो ये देवा बेगिन्स ए देवा आमच्या काळसा ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवोनो ए देवा बेगिन्स ए देवा आमच्या काळसा ये देवोणी देवा देवोनो ए देवा बेगिन्स ए देवा आमच्या काळसा ये सीनाय पर्वताचे देवोन तू आयलो सिनाई पर्वताचेर सीनाय पर्वताचे देवोन तू आयलो आमची ताण बघूंक ये देवा आमची ताण बघूंक ये देवा आमच्या काळजात ये आमची ताण बघूंक ये देवा आमच्या काळजात ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये मोगल आमचे देवोणी ये आमच्या काळजांनी रावूंक ये पवित्र आमच्या मागण्या करून शिकोवंक ये आमकां ध्यान करून देवोनो शिकोवंक ये ए देव देवा उतर आयको आमचे काळजांत बेगिन्स धाडूंक ये ए देवा आमच्या काळजात ये देवोनो ए देवा बेगिन्स ए देवा आमच्या काळजात ये पवित्र आत्मा साथ देण्याचो दातार तो ताची जाणवाई ताची समजोणी ताचे गिन्यान ताची भिरांत तो आमकां भरता. ह्या वरवीं साथ देण्या वरवीं आमी मागोवंक शकता. त्या सातय देण्यान आमकां भर म्हूण आमी मागया. तुज्या देण्याने आमकां बळवोन कर सैतानाच्या सक्तेचो जैत तोडो तुज्या सक्तेन आमकां बरो तुझ्या देण्यानी आमकां बळवोन कर आमकां बळवोन कर तुज्या देण्यानी तुझ्या देण्यानी आमकां बळवोन कर सैतानाच्या सक्तेचेर सैतानाचे सक्तेर सई सोडो तुझ्या सक्तेन भर सैतानाच्या सैतानाचे सक्तेर सई सोडो तुझ्या सक्तेन भर पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या मोगल पवित्र आत्म्या देवणी देवा देवोनो ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजात ये पवित्र ये आत्म्या ये देवोनो ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजात ये देवोनो ये देवा बेगिन्स ये देवा आमच्या काळजात ये पवित्र आत्मा आमकां बोल दिता आमची पिडा गूण करता
आमकां दैवीक शक्तीन भरता, आमच्या कश्टांनी आमकां सवकसाय दिता, आमच्या कंत बेजार आमकां समाधान दिता. देखून पिडेच्या वेळार, कश्टांच्या वेळार शांती समाधान आमकां लाभोवन गूण कर पवित्रात्म्या म्हण आमी मागया. आमची पिडा, आमचे दोशी, आमचे समस्ये, आमचे कंत, आमचे एकसूरपण त्या पवित्रात्म्या हातान आमी देवया. पिडेच्या वेळा, कष्टांच्या काळा, पिडेच्या वेळा, कष्टांच्या काळा, शांती समाधान आमकां लाभो गूण कर पवित्रात्म्या. शांती समाधान, शांती समाधान आमकां लाभो गूण कर पवित्रात्म्या. दोन्ही हात वयर उबारया. पवित्र आत्म्या व्हडल्यान मोकळ पवित्र आत्म्या. देवो ये देवा, बेगीनच ये देवा, आमच्या काळजा ये. देवो ये देवा, बेगीनच ये देवा, आमच्या काळजा ये. देवोन ये देवा, देवोन ये देवा, बेगीनच ये देवा, आमच्या काळजा. परत्यान देवोन ये देवा, बेगीनच ये देवा, आमच्या काळजान ये. देवोन ये देवा, बेगीनच ये देवा, आमच्या काळजान ये. देवोन ये देवा, बेगीनच ये देवा, आमच्या काळजान ये. हालेलुया, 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 हालेलुया. येशुवे स्तोत्र, येशुवे आराधने, येशुवे वंदने, अर्गान तुका तुम्ही आजेजो, आराधन तुका तुम्ही आजेजो, वगळाप तुका, वंदन तुका, वंदन तुका, स्तुती तुका. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jesus, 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 I love you, I thank you, I praise you, I adore you, I bless you. Thank you, Jesus, thank you, Father, thank you, Holy Spirit. अर्गान जेजो, आराधन जेजो, वगळाप जेजो, वंदन जेजो, स्तुती तुका, महिमा तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया.
कडेन दवरया. दोळे आमचे धांपया. पवित्रात्म्याक आमचे ये म्हण आमी मागलें आनी पवित्रात्मा आमचे भितर आसा आतां. ताचें हजरपण, ताचें सांगातपण आमी भोगून आसा. Let us experience the presence of Holy Spirit within us. ಪಾವನ ಆತ್ಮರು ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುತ್ತಾರೆ. ಅವರ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯವನ್ನು ಅನುಭವಿಸುವ ताचे सांगातपण आमी भोगया. सो पवित्रात्मा म्हजे भितर आसा. हर एक घडये तो आसा म्हजे थंय, पूण आय एम नॉट अवेर. म्हाका तें उडास येना, म्हाका कळीत जायना. देवळ्या रेत्रेच्या वेळार प्रत्येक जावं तो पवित्रात्मा हर एका घडये हर एका वेळार म्हजे सांगात आसा, म्हजे सांगात समकता, म्हजे लागीं उलयता, म्हाका तो प्रेरण दिता, म्हाका तो सत्यान भरता म्हणून अणभव जायचे. आनी तो हो वेळ तो लेट अस एक्सपिरियन्स. आमी रेत्रेक आयल्या म्हळ्यार कितें अर्थ? त्या पवित्रात्म्याचो सांगात भोगूंक आयल्या हांव. त्या पवित्रात्म्या सांगात रावोंक आयल्या हांव. ताचो मोग अणभव करूंक आयल्या हांव. ताचें प्रेरण जोडूंक आमी आयल्या हांव. देखून तो आमच्या सांगात आसा. आमकां तो पळयता, आमकां तो आयकता. दोळे धांपडून तुमी जाप दिया. तुमची जाप, ये पवित्रात्म्या म्हजे भितर ये. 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 देवाच्या पवित्रात्म्या, पवित्रात्म्या म्हजे भितर ये. जेजून पटयल्ल्या पवित्रात्म्या, पवित्रात्म्या म्हजे भितर. बापाच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे भितर. सोम्याच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे भितर. सर्वेस्पराच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे भितर. प्रवादांच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे भितर. खऱ्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे भितर. जाणवायेच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे भितर. समजणेच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या पदवेदार आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे मागणे भितर. करून प्रेरण देऊच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या म्हजे सासनाच्या भितर. आत्म्या, ये पवित्रात्म्या विनंतेच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या सताच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या कुरपेच्या आत्म्या, ये पवित्रात्म्या बुजवून देऊच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या महिमेच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या सात्विक आत्म्या, पवित्रात्म्या बोध सांगच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या उत्तेजन देऊच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या जीविताच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या मजत देऊच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या म्हजे भितर ये. महोन्नताच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या म्हजे भितर. देवाची भुरगीं करच्या आत्म्या, पवित्रात्म्या म्हजे भितर. पाराक्लिता, ये पवित्रात्म्या बुजवणदारा, ये पवित्रात्म्या देवाच्या आत्म्या. ये पवित्र. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां तुका पवित्रात्म्या, आराधन तुका पवित्रात्म्या, स्तुती तुका पवित्रात्म्या, माविन मान तुका पवित्रात्म्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. दोन्ही आमचे हात उबारले धरून उजव्याक ताण दाव्याक, दाव्या क्रिस्तान उजव्याक आमी बरेपण हालोवया. पवित्र सकत बोगया आनी हालेलुया गावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Portane bati. Hallelujah. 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 Hallelujah.
हालेलुया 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 दोन्ही हात विस्तारून दरिया उभारून दरिया आम्ही केले मागणे म्हणा देवाच्या पवित्रात्म्या देवाच्या ये देवाच्या पवित्रात्म्या देवाच्या पवित्र मागण्याच्या शिक्षका मागण्याच्या मका शिक्षका मागणे करून शिकोवच्या शिक्षका मका मागणे करून शिकोवच्या ऐकच्या शिक्षका या रेती रेक आयच्या रीती मका तुवें मका तुवें आपोवन हाडल्या खातीर आपोवन हाडल्या खातीर हांव तुका हांव तुका दीन वाजता दीन वाजता हांव तुका तुका अर्गां दिता दिता हांव तुजी हांव तुजी स्तुती करता स्तुती करता या घडयेंत हांव या घडयेंत हांव कितें मागता हांव कितें मागता हांव कितें उसारता हांव तें उसारता हांव कितें आयकता कितें आयकता हांव कितें जाप दिता हांव कितें ध्यान करता तें सगळें तुज्या सक्तीन तुज्या प्रेरणान करून करूंक म्हाका बळ दी ह्या खातीर सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या मोणान सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सगळ्या म्हज्या सक्तीन हांव मागणें करता ह्या खातीर म्हजें सांगाता तूं राव म्हाका बळ दी म्हाका सक्तीन बरो म्हाका आदार दी म्हाका उजवाड दी म्हाका धैर्य दी हालेलुया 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 बशी आं बाबानो भयण्यानो कितें बघता तुका आतां पळय डीड यू रियली प्रे दिसान मागणें केलें तुवें खरेंच मागणें केलें तुवें हांगा मात्र न्ही तुमच्या घराय 10 मिनटांनी 15 मिनटांनी आमी आमोरी तेर मुग्धूण जालो भोगता की तुका मागणें केलें म्हूण तुवें जेवताना कशें जेवताय तूं यू एन्जॉय द फूड न्ही गे बरें करून बसून सकाळच जेवताय त्या तुका जेवल्या बरें भोगता पळय मू मागणी तशेंच तुका खुशी जायचें मागणें म्हळ्यार देखून आमकां मागण्याचें इंट्रस्ट येना त्या खातीर वी डोंट एन्जॉय डू यू एन्जॉय द प्रेयर देखून म्हाका न्ही तुका तें ल्हान मागणें जाल्यार न्ही व्हड मागणें जाल्यार न्ही हर एक मागणें हांवें आनी तुवें एन्जॉय करचें संतोश पावोवचें हांगासर आमी आयले हांव उपकारी मोनान त्या पवित्र सक्तेन बरोवन आमचें उपकारी मोण कशें आसचें साम पावलो कोरीन घरां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1 आमकां कितले अपूर्बायन कितें सांगता पळया अर्गां दिवची कित्याक तो म्हणटा अध्याय 1 कोरीन घरां बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 1 तो आमकां अशें म्हणटा तुमचे पसत हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दितां तुमचे पसत हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दितां जेजू क्रिस्तांतय तुमकां दिल्ल्या कृपे खातीर हांव ताका अर्गां दितां तिसरें ताचे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस्त जाल्यात म्हणूनच हांव अर्गां दितां साम पावलो कोरीन घरां खातीर देवाक अर्गां दिता कित्याक तांकां कृपेन भरलां ती देवाची मनशां जाल्यांत देवाक ती लागीं आयल्यांत जावन तो अर्गां दिता उपरांत तो म्हणटा कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 15 तावन 16 तो आमकां अशें म्हणटा वा 16 तावन म्हणटा किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीय काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजान ताण देवाक अर्गां दिया कोलोसेकारां पत्र अध्याय 3 वाक्य 16 किर्तनांनी गितांनी आत्मीय काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजान ताण देवाक अर्गां दिया उतराण जावं करण्यान जावं कितें सकड करतात तें सकड सोम्या जेजूच्या नांवी करा अध्याय 3 वाक्य 16 आनी 17 कितें सकड करतात सकड देवाच्या नांवान करा गितां गावन गायन गावन देवाक अर्गां दिया पळया एका काळार वयर वचून वचपाच्या स्टँडा कडेन रावून किर्तनां गावंक कोणाक धैर्य नासलें
हांव म्हजी ओर्त जावन सुरू दिसांनी 1994, 95, 96 कोणी किर्तन गांव वयर आणतली बेन दिसतालें म्हाका वयर येवन गायन करचें म्हळ्यार बेन दिसतालें हांगा हांव चिंता हांव तुमी सगळां किर्तनां गायतात वय गी इगर्जेन तुमच्या गायतात देवाक आमी अर्गां दिवया कितलें धैर्य तुमकां मेळ्ळां बळ्या तितलें धैर्य तुमकां मेळ्ळां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तुमच्या फिरगजेन तुमकां अवकाश मेळटना किर्तन गांव सोडनाकात आज मोबायलांत किर्तन पयलें धरतात एका म्हयन्या पयलें धरतात वा पयलेंच आसता तें किर्तन प्रयत्न करा वयर येया अल्तारी कडेन रावन गायन कर देवाची स्तुती करा आमचो भाऊ बळ्या तो मात्र न्ही ताजें कुटुंब गायन करता ताचो पोती गायन करता ताचे धुयी गायन करता हांव चिंता पतीनी गायन करता हांव सांगून एकल्याचें प्रेरण सगळ्यांक मेळ्ळें तर आमी गायन करून फाटीं आसनचो जो कोण गायता हां दोडत्यान मागता देखून आमी गायन करया बरो देवान ताळो दिला तो बरो आसा सोबीत आसा म्हणा म्हजो ताळो बरो आसा मादूर आसा म्हजो ताळो बरो आसा मादूर आसा तर तो मादूर ताळो तसो तिच्या दवरचो आमी कंथार काडया आनी देवाची स्तुती करून गावया अर्गां दिवया देखून अर्गां दिवंक तो ताळो वापरया आमी आमचो भाऊ आनी गायन मंडळाक सांगा आमचे भयणी आहात आमचे खातीर गांव ती कुमो करतात बसल्या कडेच बरो हे करून ताळयो भेटून सोम्या खातीर आमी गायन करया स्तुती करया तो आमची पिडा आमचें टेन्शन आमकां उणें जाल्ल्या बरी बगता सोम्याचो आदार आमकां लाभता आमकां आमी विसरोवया आनी जेजू मात उडास दवरया हांगा पवित्र मात उडास दवरया हांगा बापाक मात उडास दवरया तरी एका देवाची स्तुती करया अर्गां दिवया म्हणून गीत गावया आनी अर्गां दिवन सोम्याची आमी स्तुती करया भोव सकाळीं तुमच्या गिता बुकांत पान संको 49 पेज नंबर 49 49 अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया Alleluia, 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 Alleluia. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया उंचायेतां देव आमचे मागणे आयकता उंचायेतां देव आमचे मागणे आयकता देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबावुड्या देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबावुड्या अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया महिमेक ताचे आमी गितां गावया Alleluia, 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 Alleluia. इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना विस्तार परचेक ताच्या केदी साडिना विस्तार परचेक ताचे केदी साडिना देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकारता सोबावुड्या देखून अर्गां ताका ससना ससना
उपकारता सोबाबुड्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या असिया एकताचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या असिया मैमेकाचे आमी गितां गाव्या हालेलुया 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 तासो विश्वासी मोक्ष स्नातकता तासो विश्वासी मोक्ष स्नातकता तासो विश्वासी मोक्ष स्नातकता तासो विश्वासी मोक्ष स्नातकता आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळटा देखून अर्गां ससना उपकारता सोबावड्या देखून अर्गां ससना उपकारता सोबावड्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या असिया मैमेकाचे आमी गितां गाव्या अर्गां दिव्या आमी सोम्या असिया मैमेकाच्या आमी गितां गाव्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. यदु मजा देवा यदु मजा सोम्या यदु दुकार दान यदु दुका महिमा हालेलुया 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 दुनियात परत आमच्या काळजाचेर जाय परती आमी स्तुती केली समाधान जालेंगे आर यू सॅटिस्फायड आर यू हॅपी आर यू जॉयफुल खुशी जाता की पळय सोम्याची स्तुती कर पुरो जायचे आमी घरा म्हणटा हांव काम करणं पुरो जालें उलोवण पुरो जालें आयकोण पुरो जालें पोयण करणं पुरो जालें सोम्याची स्तुती करणं पुरो जालें केदींच पुरो जावचें ना म्हज्या कुडींत जीव आसता पर्यंत म्हाका सोम्याची स्तुती कर केदींच पुरो जावचें ना तुज्या इतल्याक तर सांग ती उतरां केदाळाय सोम्याची स्तुती कर म्हाका केदींच पुरो जावचें ना म्हजी जीब ओळची ना म्हजें वोंट सुकचें नात म्हज्या ताळ्या पुरोसाण जावची ना कितली चड स्तुती केली तितलें चड भलायकी टेक दीस प्रिंसिपल कितली चड सोम्याची स्तुती केली तितली चड मोतीची भलायकी कुडीची भलायकी जिनियेन संतोष कुटुंबान दादोसकाय हातीन घेतली कामां यशस्वी कंत बेजाराय पयस स्तुती करून तूं फाटी करताय टेन्शन तुजें सडटा स्तुती कर आनी स्तुती कर आनी स्तुती कर आनी स्तुती कर तूं रांदप करतना स्तुती कर काम करतना स्तुती कर भायर भितर येतना स्तुती कर तुज्या जिनियेन स्तुती वळोवन दी तुज्या शिरांनी वळोवन दी देखून ह्या वेलंगणी मायाच्या पोण शेताक तूं आयलाय हांगातान पाटी येतना कितें व्हरताय तित्त स्तुती करूंक शिकलो हांव शिकली हांव मागणें करूंक शिकली हांव आतां म्हाका मागणें करूंक कळटा आतां म्हाका सोम्या कडेन उलोवंक कळटा आयकोंक कळटा स्तुती करूंक कळटा असलीं भोगणां तुज्या काळजांत येजे आनी भाव भयणी आमी हांगा आयले हांव सोम्याची स्तुती करूं मात्र न्ही त्या सोम्याक आयकोंक
ताचें उतर ध्यान करूंक ताच्या उतरार्थान प्रेरण जोडूंक देखून ताचें उतर म्हळ्यार कितें त्या उतराक बरी एक सार दिल्या मातेवाच्या सुवार्तेंत अध्याय 13 वाक्या 40 आनी 4 आनी 40 आनी 5. सर्गीचें राज म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरलें एका दिरव्या बरी कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता उपरांत संतोशान वचून तो आपलें आस्त बरी सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. दिरव्यांनी भरलेलें सत तें सर्गीचें राज आनी तेंचं पवित्र पुस्तक. आनी तूं दिरवीं भरल्यांत ती वस्तूंची ती काडची जबाबदारी तुजी. आनी हें सार आसा थंयसर ओपार. सर्गीचें राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतल्या एक सावकारा बरी चड मोलाचें मोती ताका मेळटाच तो वेता आनी आपणाचें आस्त पळय सगळें विकून तें मोती मोलाक घेता. मोती मोलादीक तो बायबल देवान दिल्लें आमकां व्हडलें मोती. ह्या पवित्र पुस्तका मुखार उरलें पुरो कांयच न्ही किरकोळ तें. देखून जो सावकार तें मोती मोलाक घेता तें दिरवें घेता. म्हाकाय पवित्र पुस्तक तें मोलादीक दिरवें. देखून देवाचें उतर आयकोंक सरच्या पयलें आमी गव्यान गीत 1000 चिन्नां बेळ्ळी. सोमिया तुजें उतर 1000 रुपया प्रास भांगरा प्रास मोलादी दिरव्या प्रास वर्थ तें दिरवें हें. आमी सर्वां उबी रावया तें देवाचें उतर आयकोवच्याक हें गीत गावन आमचें काळीज मोण आयतिगऱ्यांत आयकून उबी रावया. कोणा बसूंक जाय बसा उरलें उबें रावचें आनी हें गीत गावन देवाचें उतर आयकोवंक आमचें काळीज आमचें मोण आमी आयतीं करया. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. 1000 ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. 1000 ಚಿಂತೆ ದುಃಖ ವ್ಯತ್ಯೆ ಇದ್ದರೂ ಎಂಥ ಕಷ್ಟ ಬಂದರೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಚೈತನ್ಯ ನೀಡುತ್ತದೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿಂತೆ ದುಃಖ ವ್ಯಥೆ ಇದ್ದರು ಎಂತ ಕಷ್ಟ ಬಂದರು ನನಗೆ ದೇವ ವಾಕ್ಯ ಚೈತನ್ಯ ನೀಡುತ್ತದೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿಂತೆ ದುಃಖ ವ್ಯಥೆ ಇದ್ದರು ಎಷ್ಟ ಕಷ್ಟ ಬಂದರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಚೈತನ್ಯ ನೀಡುತ್ತದೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. 1000 ವೈರಿಗಳು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಆಪತ್ತು ಇದ್ದರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಜಯದ ದಾರಿ ತೋರುತ್ತೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ವೈರಿಗಳು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಆಪತ್ತು ಇದ್ದರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಜಯದ ದಾರಿ ತೋರುತ್ತೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ವೈರಿಗಳು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಆಪತ್ತು ಇದ್ದರು ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಜಯದ ದಾರಿ ತೋರುತ್ತೆ. ನಾನು ಬಿದ್ದು ಹೋಗದಂತೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುತ್ತದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ. ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ. ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಮತ್ತು ರತ್ನಕ್ಕಿಂತಲೂ
ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ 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 ಬರೇ ಹಂಗಲೆಯ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ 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 ಪರ್ತ್ಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. पुरत्या दोन्ही हात काळजाकडे. What do you feel? कितें बघता तुका? सोम्याचें उतर आयकोंक म्हाका मस्त खुशी. म्हजो आत्म तयार आसा. ताका आयकोंक हांव तयार आसा म्हळें आतां आमी. ಹೋಗಿ ನಮಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಅತಿ ಪ್ರಿಯವಾಗಿದೆ ಅತಿ ರಮ್ಯವಾಗಿದೆ ಸಾವಿರಾರು ಚಿನ್ನ ಬೆಳ್ಳಿ ನಾಣ್ಯ ವಜ್ರ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ನನಗೆ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ तर देवाचें वत बरें करून आयकोवया सामार्कान बरयल्ले सुवार्थेंतलें वाचप अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 1 तान 20 आनी 8 पर्यंत उपरांत ते काफार्नावांत येवन पावले साब्बात येताच जेजू सिनगोगा वचून शिकोवंक लागलो ताचे शिकवणेक लोक विस्मीत जालो कित्याक अधिकार आसलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतालो शास्त्र्या बरी तो तांकां शिकयनातलो तांच्या सिनागोगांत देवसार लागुल्लो एक मनीस आसलो जेजूक पळयता ताणें बोब मारली नाजरेताच्या जेजू तूं आमच्या कोबरेक कित्याक आयलाय आमकां नाश करूंक आयलाय कितें तूं कोण म्हण हांव जाणा तूं देवाचो पवित्र जण पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें तोंड दाम आनी ह्या मनशांतान भायर सर तोळ तो देंवसार ताका पिसून न्हू व्हडल्या ताळ्यान किळंस मारीत त्या मनशांतान भायर सरलो सो मेस्त विस्मीत जाले की ते एकामेका अशें विचारी लागले ही एक नवीत शिकवण अधिकारान भरलेली देवसारा पर्यंत तो फरमायता आनी ते ताचें फर्माण मानतात तितल्या गलिलयाच्या आख्ख्या प्रांतात ताची कीर्त गाजली सोमियाचें शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्त बशी आं मगाळ भावां भयण्यानो आमची दिसपडती पत्रां वार्तापत्रां उक्तीं केलीं जाल्यार हर एक दीस आमकां विविध नमनेच्यो खबरो आयकोंक मेळटात 2 नमनेच्यो खबरो आमकां आयकोंक मेळटात इंग्लिशान म्हणटात सम गूड न्यूज आनी सम बॅड न्यूज संतोशाच्यो खबरो हजारांनी आमकां वाचूंक मेळटात दुखाच्यो खबरोय ताच्या चड म्हणल्या बरी आमकां वाचूंक मेळटात अभिवृद्धीचीं कामां राजकीयांत वाडावळ आंतरराष्ट्रीय मट्टार बांदून हाडलेले नवे संबंध नवीं संशोधनां नवीं मनशां नवीं खाणां नवीं पिंतुरां नवीं साधनां नवीं योजना नवीं कार्यक्रमां नव्यो जमत्यो 1-2 हजारांचे हजार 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 आमकां वार्तापत्रांनी ह्या युट्यूबांनी आमकां वाचूंक मेळटात आमी संतोश पावता पूण ताची आनी एक कूस आसा बेजारायेची कंतीची दुखाची घडितां अवघडां आपारणां झुजां मारामार पिडा दुस्मानकाय हल्लो शोषण अन्याय मरण रक्तपात जीवघात भिरांत थोड्यांनी उद्यावणी वेपार काडल्यार पयलीं पळोवची एक पेज कितलीं जाणां मेल्यांत गी म्हणून कितल्या जाणांचे फोटो आहात आज कोणाचें मरण आसा पूण ती सोय जावन गेल्या
पूण मस्तना ती पेजी पळोवंकूच बेजाराय नाका. फाटल्या दिसांनी तुमी वाचली एक गजाल पळया, तेलंगणान घडली, म्हाका कळीत आसा हांव जाणा. आंध्र प्रदेशान 10वे क्लासीच्या 16 वर्साच्या दोगां भुरग्यांनी केल्ली. तांच्या कॉलेजीच्या तांच्या इस्कॉलाची प्रिंसिपल रुपा रेड्डी 50 वर्सांची. तिच्या घरा वचून एकलो भायर रावला आनी एकलो भितर वचून मास्क घालन सुरीकरण गेलो, भितर रिगलो. तिच्या कपाटांत आसले 2 लाखाच्या की पयशे दुडू ताणें काण गेले. उपरांत 20 आनी 7 फावटी 27 फावटी सुरी कांदून आपल्या शिक्षकीक कोसायलें ताणें. 27 तुमी तुमच्या वॉट्सॅपार पळया, टायप कर, न्यूज आसा तें. 16 वर्सांचो भुरगो ताका कुमोग केलो आनी एकलो 16 वर्सां 10वे क्लासचे भुरगे. ह्या टिचरीन शिकयल्ले भुरगे, ह्या टिचरीचे शिक्षकी तांकां तिका लगाड काडलें, जिवेशी मारलें. आनी तुमी पळयशात जाल्यार त्या पयशांत फोटो घाल्या, पयशांच्या नोटां आनी तेचें रगत आसा. तशें पुलिसांक त्या विद्यार्थीन धरूंक साध्य जालें. रगत त्या नोटांनी आसा, करन्सींत आसा. खंयच्या संस्थानांत आमी आसा गी म्हणलें एक सवाल उदेता. टिचरीक मारचें सोड, आमी टिचर वा मास्टर म्हणटाना 1 फर्लांग पयस रावतालें हांव उडासकाडा. आमकां टिचर म्हळ्यार देवूत म्हणलें आसलें. गुरू देवो भवा. टिचरीन मारलें म्हणटाना बाबू घरा आनी 4 घालतालो. टिचरीन दिल्लें पावना तुका म्हूण सांगून. देखून टिचर म्हळ्यार आमकां बें दिसतालें. टिचर म्हणल्यार गौरव आमकां आसलो. उडासकाडा तुमच्या पुरा टिचरांचो तुमी कशीं आसल्यात. आतां हें थोडीं टिचरां तुमचीं आसतलीं, मास्टर आसतले, तीं निजाण देवा बरीं आसलीं. आमकां अक्षरांची ओळख शिकयली तांणी. म्हाका 1ನೇ क्लासीन टिचरीन बोटां धरून आ ई तिणें शिकयल्लें. म्हज्या उर्दी वेळार खंय पुरो कोण पुरो जिवंत आसलें हांगा पुरो सोदून काडून आपयलो म्हाका उडास आसा एटलीस्ट क्रिस्तांवांक. एक टिचर, एक मास्टर म्हळ्यार आमकां तो अभिमान. हा संवसार बदलला. पयलें बेत पाटी काड, भुरगो जालो पाड म्हणलें चिंतप आसलें. देखून बेत आसतालें टिचरी कडेन, पाड जाय नजो म्हणल्या खातीर. आज बेत ना, भुरगीं मात्र पाड. त्या कॉमेंट्स वाचा तुमी वॉट्सॅपार, सगळ्यांनी कॉमेंट्स घाल्यात. आवय बापायचें बें ना भुरग्यांक, मागीर टिचरी मास्टराचें बें खंय आसत. आवयचें आनी बापायचें बें ना भुरग्यांक, टिचरीच्या मास्टराचें खंय बें आसत. एका काळार आवय बापूय टिचरीक सपोर्ट करतालीं. आज आवय बापूय तसून टिचरांक धेंगणें घालतात, बेश्टायतात. म्हज्या पुताक मारून तूं कोण, म्हज्या पुताक जोर करून दुवेक जोर करून तूं कर. पळोवशी आमच्या मदीं आवय बापूय आसता कोण इस्कॉला वचून टिचरी मास्टरा जोर केल्ली. पळया रिजल्ट उलटें जालां. टिचरीचें तूं सूख आसल्यार भुरग्यां मुखार वचून टिचरी मास्टराक दोशी नाका. तुका वैयक्तीक जाय वचून उलय. भुरग्यां मुखार बरी एक देख दी, गौरव दी. टिचर जावं दी, मास्टर जावं दी, ती आमकां देवा बरी. हें एक घडीत सगळ्या संवसाराक हालयता धलयता. खंय पावलें आमचें शिक्षण, खंय पावलें आमचें विद्याभ्यास. आज करोडांनी आमी इस्कॉलाक पयशे घालता, करोडांनी पयशे घालता इस्कॉलाक. इस्कॉलांनी तितलेच करसिलां सवलत्या खातीर कॅमेरा घालां, आनी कितें आनी कितें आनी कितें. भुरग्यांक खावंक जेवंक पियोवंक सगळें आसा. आमच्या भुरग्यांक सोलोवंक ना, सोलोवंक ना. वाहनांनी तेवचें वाहनांनी तेवचें काम करूंक ना आमच्या भुरग्यांक. आनी रिजल्ट एक कडेन जालां जावं पुरो. पूण ही परिस्थिती उणी जावची ना, मुखल्या दिसांनी चड जावंक पुरो. देखून आज बऱ्याच्या की चड वायट जाता जाल्यार हें वायट खंय जावन आयलें. दिस इवल इतलें बरें जाताना हें वायट खंय जावन आयलें. वायट सगळें बरें पण गिळून सोडता की. ह्या दोगां भुरग्यांनी केल्लें कर्म जावं पुरो. सगळ्या भुरग्यांक तातूंत कॉमेंट्स तुमी वाचा. टिचरां मास्टरां भियेल्यांत आज. कशें तिदूंचें भुरग्यांक, कशें करेक्शन करचें, कशें तिदूंचें. पयलेचो तर आवय बापूय सहकार ना. दुसऱ्यान भुरगीं तूं उलटी रावल्यात. टिचरीच्या घरा वचून ती का धरना, ती का लागाड काडीचे जाल्यार
आमी खंयच्या संवसारान आसा बरेंपण जाल्लें पुरा वायट गिळून सोडटा गे तर आनी मुखार संवसारान जियोवचें कशें एका आवयन भुरग्यां तितवचें कशें एका बापायन भुरग्यां तितवचें कशें एका पाद्र्यापान भुरग्यां तितवचें कशें तशें न्ही पुता अशें म्हूण सांगचें कशें देखून आमकां वडिलांक आज एक सवाल वायट इवल तें सगळें बरेंपण खावन सोडटा गे इब्रा न्यूज वाचलें आमकां बेन दिसताना पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा तें गरज पवित्र पुस्तक आमकां सांगता वायट देवा तावण आयिल्लें न्हय वायट मनशा नंतर आसलें देव सर बऱ्यापणाचो बऱ्या संगतीचो दातार ताणें संवसाराच्या सर वायट सक्तींचेर देवसाराच्या बोळाचेर जैत वेला देवसारा ताणें पाडाव केला इवल ताणें कुमटून काडलां संवसाराचेर कितलें वायट आसल्यार एक दीस संवसाराचेर देवाची सकत जैत व्हरतली आमी निराशी जावचें नाका असली गणितां पळयत आसतना कितलेशा घरांनी आवय बापायचेर हल्लो चलयल्लीं भुरग्यांत आवय बापाय मारलींत भुरगीं आसात ते सोडून येता आवय बाबा पाटी देंगणे दिवची भुरगीं आसात गाळी दिवची भुरगीं आसात दोसचीं भुरगीं आसात हरी एक दीस पयशां खातीर तांची तकली खावची भुरगीं आसात भुरगीं आवय बापाय खाल जायनासतना मादाक द्रव्यां एक न्यूज सांगता ड्रग्स काडून हे भुरगे गेले म्हण कितलें सत्य आमी नांव ते न्यूज आसा तशें आज भुरग्यांच्या हातांत ड्रग्स आयलां देखून आमची निगा भुरग्यांचेर दवरलेली पावना म्हणलें सती आसा आमची भुरगीं सकाळीं इस्काला येतात फाटीं येतना कशीं येतात आमी जर तर निगा दवरून आमची भुरगीं खंय येतात कितें पळयतात खंय कितें करतात तांकां दोरी सोन्न सोडल्या बरी न्ही आवय बापायक जागोवंक भोवशी आसतलीं घडीतां घडटा देवसार ताळ्ळा आसा ताळटा तो देवसार शिमटी घालता तो वायट करूंक देखून देवाची पदवी देवाची सकत देवा त्या वयर वची ना देखून देवसार अजून ताची किरकोळ ताची खेळ खेळटा मनशाक ताळटा वायट करून ओडटा नाका नाका म्हळ्यार ताळण्यो येतात मार्गांतल्यान चलतना तुका ताळण्यो येतात मुखार पोस्टरां पळयतना तुका ताळण्यो येतात मोबायल हातांत काडटना तुका ताळण्यो येतात सोबी दिसता बरें दिसता म्हाका एकलो म्हणटालो ड्रग्स काण गेल्यार परिक्षे वासिजे म्हण ना म्हणटात खंय पावणे कोणा जाय वाचूंक ड्रग्स काण गेल्यार परिक्षे वासिजे म्हणना पुरो तुका उडासाक येता पळय असलें पिशेंपण आमच्या भुरग्यांक ताळटा तुमच्या घरा भुरग्यांक इसारा कोणें तुका सांगलां गी पुता ड्रग्स काण गेल्यार परिक्षे वासिजे म्हणना खंयचीं भुरगीं ड्रग्स काण येतात तीं वांगड्या वाटे गेलीं नास जालीं म्हण अर्थ ताच्या भायर येवचें बरी ना देखून देवसार खेळ खेळटा तो ताची शिमटी घालना आसा देखून भावानी भयणी आज भुरग्यांक फाल्यां तुका फाल्यां म्हाका परवा म्हाका हरी एकले आमकां रक्ता मासाच्या मनशांक ताळणी येतली देवसार येतलो वायट करूं परवान दितलो पूण आमचो भावार्थ गट आसा जे एका निजा देवा तें देवाचो देवा तें देवाची पदवी देवाची सकत देवाचें बोळ आसा आमी निराशी जावचें नाका कंगाल जावचें नाका आमचो भावार्थ घट्ट करया आनी व्हरतो आमचो देव म्हणलें गीत आसा आमचो देव व्हरतो ताची पदवी व्हरती ताची सकत व्हरती देव सकत अनुभव करया व्हरतो आमचो देव ताका नांवाडुया ताका दिन वसुया देवसारा मुखार वायट सक्ते मुखार देव मोस्त उंच आसा देवसारा ताणें पाडाव केला ताचो नाश केला त्या देवाची सकत देवाची पदवी आमी अनुभव करया आनी गावया गीत व्हरतो आमचो देव पांच संको तुमच्या बुकां 19 पेज नंबर Orto amso de takawa kanuya Orto amso de taka mahima आमचो देव व्हरतो पदवेदार Orto amso de takawa kanuya Orto amso de ताका महिमा देवया orto आमचो देव ताची स्तुती करया orto
आमचो देव ताका अर्गां दिवया अर्तो आमचो देव ताची स्तुती करया अर्तो आमचो देव ताका अर्गां दिवया रचनार्थ Starto संसारासो बापोय तो आम्हा सर्वांचो रचनार रचना तो सर्गा संसारासो बापोय तो आम्हा सर्वांचो मोग करता सगळे रस्ते सो घेताय तू आमकां गोपान मोग करता सगळे रस्ते सो घेताय तो आमकां गोपान वरतो आमचो देव वरतो आमचो देव ताका वाखाणुया वरतो आमचो देव ताका महिमा दिवया अर्तो आमचो देव ताची स्तुती करया वरतो आमचो देव ताका अर्गां दिवया कितलो मोग तुवें म्हजो केलोय तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो म्हजे बसो तो कुर्सार मेलो म्हाका पातकांचो नितळ केलो कितलो मोसो तुवें मोग केलोय तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो कितलो मोसो तुवें मोग केलो तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो म्हजे पासो तो कुर्सार मेलो म्हाका पातकांतलो नितळ केलो म्हजे पासो तो कुर्सार मेलो म्हाका पातकांतलो नितळ केलो आदो बारया वरतो आमचो देव ताका काणुया वरतो आमचो देव ताका महिमा दिवया वरतो आमचो देव ताची स्तुती करया वरतो आमचो देव ताका अर्गां दिवया हालेलुया Alleluia, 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 हालेलुया Alleluia, Alleluia, Alleluia. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Praise Lord. the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आमचो नियाळ मुखासिया भावां भयणीनो संवसारांत देवान रचल्या संवसार रचल्या घडयेतावन वायट आसल्यांत आनी आजून आसा पूण हाचे वयर पदवी आसा देवाक आनी देवाक मात उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 आनी अध्याय 2 देवान सगळो संवसार रचलो ताची पदवी ताची अधिकार देवाच्या उतरान तेंचा लिखल्या जेरेमियाचो ग्रंथ अध्याय 30 आनी 2 वाक्य 17 देवाची पदवी अशी वर्णिता हा सर्वेस्परा देवा तुवें तुजी वर्ती पदवेन विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचल्याय तुका कितेंच असाध्य न्हय देवाक कितेंच असाध्य न्हय उगडापणाचो ग्रंथ अध्याय 19 चॅप्टर 19 वर्स 6 वाक्य 6 म्हणटा सर्वेस्परा आमच्या देवान सर पदवेदारान आपली राजवटकी हातीन घेतल्या सर्वेस्परा आमच्या देवान सर पदवेदारान आपली राजवडकी हातीन घेतल्या म्हळ्यार ती राजवडकी ताच्या हातांत आसा कीर्तन 140 आनी 7 147 वाक्य 5 म्हणटा आमचो सोमी व्हरतो आनी सर पदवेदार ताचे जानवायेक मीत मेर ना आमचो सोमी व्हरतो आनी सर पदवेदार ताचे जानवायेक मीत मेर ना आनी सांग पावलो
रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 31 कितली सुबीत देवाची पदवी वर्णिता पळया. रोमाकारां पत्र अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 31. इतलें सकळ आमच्या दोळ्यां उजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत, जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आपल्या काश्या पुता सयत बाकी दवरनासतना आमा सोमेस्तां पासो ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावत. देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हाडटलो कोण. ती नितीवन म्हण देवच फैसल दिता, तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणा तांकत. उपरांत तो म्हणटा, क्रिस्त जेजू मेलो, जिवान जाला, देवाच्या उजव्या बसला आनी आमचे पासत विनाती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळीं करतलो. कश्ट वा अडचणी, दोगदोणी, काणा जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार, अपाय वा तालवार आमकां सैतानाच्या पासातान राखोंक आमचे सांगाता जेजू आसा. ताची पदवी वर्ती, ती पदवी वळखुया. तुमची जाप, सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. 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 सगळ्या संवसाराचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. देवसाराचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. देवसरणाच्या ताळण्यांचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वायट वळखतां. संगतीचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. दुस्मानाचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. पिडेचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. सोलवणेचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. कालोकाच्या सक्त्यांचेर सोम्या तुजी पदवी हांव सर्व वळखतां. आपायांचेर सोम्या तुजी पदवी हांव वळखतां. भावा मिरणो, उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 आनी अध्याय 2 म्हणटा, देवान रचल्या उपरांत तो म्हणटा देवाक तें बरें दिसलें. आनी मनशां रचता देवान म्हळें तें ताका भोव बरें दिसलें. व्हेरी गुड. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 1. तर सगळें बरें आसलें जाल्यार वायट खंय जावन आयलें. देवान रचलो आंज बडवो तो बरोच आसलो, तो देवाच्या उलटें गेलो, अहंकारान भरलो. देखून देवाच्या विरोध झुजलो. देखून तो देवसार जालो, तो लुसिफेर जालो. ताका आंडाच्या संततेक देवान यमकोंडाक लोटून उडयलें. देखून त्या दिसतना अजून पर्यंत तो ताळणंत आसा. देखून पयलें ताळूंक आयलो आदांक आनी येवेक. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 1 ते 7 पर्यंत वाचा तुमी. थंयसर तो ताळूंक आयलो. देवान तशें म्हणोंक ना, तुमी ताचें फळ खाया, तुमचे दोळे उक्ते जातले, तुमकां रुचीक पळोवंक सोबीत, खावंक रुचीक आनी जानवाय दिवंक योग्य जाल्लें म्हण ताका भोगलें. पळया, ताळणी आयली देवसारांत. देखून अजून देवसार देवाच्या विरोध उजोना. देवान रचल्या रचना विरोध उजता. देवान रचल्या रचनाक तो ताळटा, तो वायटाक वोंड व्हरता. पवित्र पुस्तकांत जाय पुरते दाखले आमकां आसा, ते थोडे दाखले हांव तुमकां दितां. दाखल्याक जेजूकुच ताळणी आयली. मत्तेवान बरयली सुवार्थ अध्याय 4 वाक्य 1 ते 10. जेजू 3 नमण्याच्या ताळण्यो आयल्यो, देवसार ताळूंक आयलो. पूण जेजू जैते वन जालो, ताणें देवसाराक धांवडायलो म्हणून वचता हांव थंयसर. देवाच्या उतराच्या बोळान ताका धांवडायलो. दुसऱ्यान जेजू पेद्रूक म्हणटा, म्हजे सरसिलो पयसर सैताना, तुका कुर्साचें मरण नाका म्हणून पेद्रू म्हणटाना मत्तेवान बरयली सुवार्थ अध्याय 16 वाक्य 20 आनी 3. पेद्रू तो सैताना म्हणटा, कित्याक सुलाबायाची वाट सोदताय न्ही तूं, ती तुका नाका. तिसऱ्यान लुकान बरयली सुवार्थ अध्याय 11 वाक्य 14 ते 20. लूक चॅप्टर 11 वर्स 14 to 20. मोनो देवसार लागुल्लो, जेजू त्या देवसाराक धांवडायता. उपरांत आज आमी आयकलें, आत्तां आमी आयकलें मार्कान बरयली सुवार्थ अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 1 ते 20 आनी 8 पर्यंत. सिनगोगांत देवसार लागलो मनीस आसुल्लो, ताका जेजून एकाच उतरान धांवडायलो.
मत्तेवान बरयल्या सुवार्तें अध्याय 8 वाक्य 16 तावन देंवून सारला गेल्या मनशाक ताच्या भितरल्या देंवून साराक जेजून एकाच उतरान तेन तावन ताका धांवडायलो. आनी मार्कान बरयली सुवार्ता अध्याय 5 वाक्य 1 तावन 20 गेनाजरेत गांवांत जेजून देंवून सारला गेल्या मनशांक कशें बरें केलें. तांचे भितर आसल्या देंवून सारा त्या दुकरांचेर धाडन दुकर कडश्या वयल्यान सकला पडोवन सारोवरा पडोवन मेले तर देंवून सारांत त्या मनशांक सुटका मेळ्ळी. जेजूच्या पदवेन आनी सक्तेन ताणें देंवून सारांक धांवडायलें. लुकाचो वांजेल अध्याय 9 वाक्य 30 आनी 7 तावन आमी वाचता देंवून सार एका भुरग्याक लागलो. त्या भुरग्यातान देंवून सार सोमयान धांवडायलो. लुकान बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 13 वाक्य 10 तावन 17 अध्याय 13 वाक्य 10 तावन 14 देंवून सरान बागयल्ली एक स्त्री आसली 18 वर्सां ती बागवण गेल्ली. तिचे कस पळयल्या सोमयान तिका देंवून सराच्या बंदपासून सुटका दिली. आगे तुज्या भलायकेन तुका तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें म्हण सुटका दिली. तिका नीट उबी रावंक जेजून फरमायलें. असलें साबार घडयता पळयत पुस्तकां आसा वांजेलांत आसात वांजेलिस्तान ती रेकॉर्ड करून दवरल्या. कित्याक दाखोवंक आमकां जेजूची पदवी जेजूची सकत जेजूचें सगळें देवचे सकत ते देंवून सराच्या ताळण्यांचेर झुजोवंक आनी धांवडावंक. देखून आतां आमी आयकल्या वांजेला आमी पळयता तो मनीस सिनागोगाक आयिल्लो. ताचेर तो देंवून सर आसलो. जेजून ताका थंय तावन धांवडायलो. वा जेजून येवच्या पयलें तो म्हणटा जेजू नाजारेना आमच्या कोपऱ्यांतूं कित्याक आयलाय. खंयसर उजवाड आसा गे थंयसर काळोख रावना. खंयसर जैत आसा गे थंयसर सोलवणी रावना. खंयसर सत आसा गे थंयसर फटी रावना. खंयसर न्याय आसा गे थंयसर अन्याय सासणाक रावना. एका दिसा 2 दिसा अन्याय जैतोर दिसलें जावं पुरो पूण देंवून सराचें बळ सोम्यान मोडून काडलें. अजून देंवून सराच्या पिळग्या मदें आनी देवाच्या संतत देवाच्या भुरग्यां मदें झूज सोलूनच आसा. बरें करतना वायट सोलता. बरें करूं पेसाडटना आनी एकलो वायट करता. तुजे विशीं वायट खोबरो करता. तुजें नांव पाड करता. तुज्या नांवाक करी पुसता. तुका वायट करता. तुका कोर्टा ओड नरता. तुजे विशयान नाका जाल्लें करता. देंवून सराची कुयुक्त्यो अजून सोलूनच आसात. पूण कोण जिखत. सोम्यान मरणाचेर देंवून सराच्या सक्तेचेर वायटाचेर जैत वेलां. देखून सोम्याची पदवी सोम्याची सकत सोम्याची महिमा विशेष. देखून सांग पावलो रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 15 वाक्य 25 तो आमकां अशें म्हणटा. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र अध्याय 15 वाक्य 25 देवान ताच्या वैरींक पांयां तळा घालीसर क्रिस्तान राजवडकी चलोवची गरज आनी माणे पाडाव जातलो तो वैरी मोरणस. कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयां तळा घाल्यात. देंवून सराक ताच्या सक्त्यांक सोम्यान पाडाव केला. ताचेर जैत वेला. अजून थोड्यांनी सवाल करचे आसा देंवून सर म्हणलो आसा गे तो कसो आसा. ताका शिमटी आसा गे तो काळो आसा गे ताका सिंगां आसात गे तो खंय आसा. भावा आनी भयणी देंवून सर म्हणली एक व्यक्ती न्ही ती एक सकत. ती सकत मनशाच्या बऱ्यापणाचे विरोध जोसता. पूण त्या वेळार तुज्या भावार्थान तुवें धैर्यान रावंक सोम्याक तुवें उलो मारूंक सोम्याची सकत बगोवंक सोम्याची कुर्पा बगोवंक तुका एक बळ मेळटा. देखून सिनागोगाक आयिल्लो मनीस पळया तो बरो मनीस. तो सिनागोगाक आयिल्लो भविश्य मागणें करूंक आयिल्लो पूण ताचे भितर आसलो देंवून सारू सांबळ जालो. आनी त्या वेळार सोम्यान ताका धांवडायलो. ताका किळच मारन ताका पिसोडन तो देंवून सार सोम्या मुखार तान धांवलो. अजून तेचो देंवून साराची सकत खंय आसा पळया. आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता सांत पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 8 ता 9 जागी रावा जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवून सार गोरोज घालतल्या सिंवा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून आसा. देंवून सार अजून तुका आनी म्हाका ताळटा. भावार्थान ती रावण ताका तुमी मुखार रावा. ताळणी येतेलीच तुका दोसतेलीच. तूं भावार्थान वीक आसाय तूं पडटलोय.
देखून जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 वाक्य 7 म्हणटा, देवाक तुमी काळजाया, देवसाराक आड रावा. जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 वाक्य 7, देवाक तुमी काळजाया, देवसाराक आड रावा, आनी तो तुमचे तान पोळणो धांवतलो, तो तुमचे तान पोळणो धांवतलो. खंयच्या नमण्याचे बरा देवसार आसात. एफेसकारां पत्र अध्याय 5 वाक्य 18, इफिजियन चॅप्टर 5 वर्स 18, सोरो पियवणो बेबदें जावचें सोडून सोडा, ना जाल्यार तुमचें सगळें जिवीत पिड्ड्यार जायत. वो एक देवसार. सोरो पियोन बेबदें जावचें सोडून सोडा, ना जाल्यार तुमचें सगळें जिवाण पिड्ड्यार जायत. सोरो पियेल्या मनशा पळया गी, सकाळीं उठून दांत घासचे तांदूळ ब्रशांत, ताची जिनी पळया, ताचें कुटूंब पळया, देवसार भितर रिगलो जाल्यार कितें करता. गालातकारां बरोवन अध्याय 5 वाक्य 19 उपरांत अशें म्हणटा पळया, खंयचे बरा देवसार. व्याभिचार, अनिस्कळपण, पोजणेपण, बोंब्या पुजा, माट, दुस्मानकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मानाभेद, थंड, पेल्यासो पोटसाल, बेबदेपेन, पाणोत्सव. पळया खंयची रुपां बरां घेवन तुजे भितर आनी म्हजे भितर तो रिगता पळया. हाची वळख आसा गी. उपरांत तिमोथी बरयलें पयलें पत्र अध्याय 6, पयलें पत्र अध्याय 6 वाक्य 9 ते 10, संवसारी वस्तूंचें गुलामपण तो एक देवसार. दुडवाची आशात सर्व वायटाचें मूळ. दुडवाची आशात सर्व वायटाचें मूळ. दुडवा मुखार गोवी दिसना, बायली दिसना, पुतूय दिसना, धुयी दिसना, आवय दिसना, बापूय दिसना, आस्त पास्त दुडू तोच एक व्हडलो देवसार. ताचे मुखार कोण्णी दिसना. उपरांतले देवसार अधिकार, पदवी, स्वार्थ, भें, लेखावर्तें धार्मीकपण. दाखल्या पळय जेजूच्या काळार पिलात, फारिजेव, सादुसेव, रोमाचे अधिकारी, जेजूक तांणी धर्म दिलें अधिकाराच्या आशेन. वयेकारीचो देवसार. उपरांत आमकां सगळ्यां भितर इल्लो आसो राग. सांत पावल एफेसकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 20 ते 7 म्हणटा, रागान तुमकां पातकाक वडचें नाका. रागान तुमकां पातकाक वडचें नाका. तुमी सगळो दीस रागार रावचें न्हय. सैतानाक तुमी इडेन्स दिनाकात. खंय हा सैतान? तो सिमिस्त्रेंत आसचो न्ही, तुजे भितरी आसा, म्हजे भितर इल्लो इल्लो आसा. रागार तुमी रावचें न्हय. कोण आमी रागार आसाव, सैतानाक इडें दिलां. तूं जाय आमकां पटलून धरलां ताका. पळया, रागान तुमकां पातकां वडचें नाका. तुमी सगळो दीस रागार रावचें न्हय. सैताना तुमी इडेन्स दिनाकात. आनी आतां आमच्या भारतांत तो सैतान आसा सोरये रुपार. मस्त नमण्याच्यो सोरयो आसात. ह्या दिसांनी तुमी आयकतात. एग्जाम पेपर सोरी, वोट सोरी, कामाक पंदल्यान पयशे दिवन लाखांनी दिवन सोरी, देवळांनी सोरी, आनी खंय सोरी. सगळ्यांक आनी एक रीतीचो देवसार. भावांनी भयणी, तर देवसार खंय आसा? शिमटी आसा गी, शिंगा आसा गी ना काय सारचें? तो तुजे भितरी आसा, म्हजे भितरी आसा. पळया, एक आवय म्हणटा, म्हजो पूत घरा भितर रिगतना ताच्या आंगार 7 शिंगांचो येता म्हणटा ती. तिणें खंय पळयलें काय 7 शिंगाच्या? म्हजो पूत सांजेर घरा भितर येताना 7 शिंगांचो येता. कोण तो? आमाल पियनाचो देवसार. मागीर घरा भितर काळा खांबळा, देसवाट, वस्तू पिड्ड्यार, रडणे, रुदान, उपासी, न्हीद ना, समाधान ना. देवसार सादारण जरल्याच्या मिशे बरी खंय. तो घरा भितर रिगल्यार सगळ्यां सत्यानाश केल्या शिवाय भायर वचना. इडेंत दिनाकात. देखून लेखावर्तें आमाल पियोने, मेकावर्तें मादाक वस्तू खावच्यो. बाबा तुका सवय आसा, हांगा ताका सोडनोस. हांगाचो विकार आसा, बाब बॅप्टिस्ट मॅनेजर, ताचे कडेन दिवनोस. तो ताका खंय म्हणी घालतलो. सोडनोस ह्या रेतिरेच्या पळय. दुसरें एक सून म्हणटा सासूमाय विशयान. सासूमाय सुने विशयान म्हणी येत, म्हज्या सासूमाईचो देवसार गेलो तर एक उंडी शीत संतोशान जेवयेत.
म्हज्या सासू मायचो देवसार गेलो तर एक उंडी संतोषान जेव येत. म्हजी सासू माय लुसिफराची धाकटी भयण. रेडिओ आनी टी व्ही म्हणून बंद करीत तिची जीब बंद पडना. तिका पळयल्याक सांगचे, आयकल्ल्या उलयचे. सुनाणी आपडलेलें जायना, सुनाणी केल्लें जायना. तिका दिसा जल्मल्लोय जायना, राती जल्मल्लोय जायना. आनी कितें जालें म्हज्या बा? म्हज्या सासू मायक दिसाक जल्मल्लोय जायना, राती जल्मल्लोय जायना. तीन उतरां मायच्या तोंडांत तिका येत. म्हळ्यार खंय हांव देवसार गुरकार म्हणटा. हें कुटूंब आमच्या वाड्यांतलें बरें जाल्यार आमची फिरगजेक सांत म्हण पासार येत. हें आमच्या वाड्यांतलें एक कुटूंब बरें जालें जाल्यार आमच्या फिरगजेक सांत म्हण पासार येत. ह्या दोगां बाबावां मदें जाल्ली झगडें आस्ती खातीर आनी कोर्टाक नासली रीत पळयतना त्या पयशांनी एकरो जागो मोलाक हाडून घेता आसलो. कोर्टाक गेल्लो दुडू पळयतना एकरो जागो मोलाक हाडून घेता आसलो. हे दोग बाबावांनी बोबोण्यो चिल्लर जाग्या खातीर बोबोण्यो आनी बाबाव मोर्ता पर्यंत दुस्मान जावन उरल्यांत. कोण एकलो म्हणटालो खंय येसाय क्रिस्तांव मदें भारी समाधान शांती समाधान पुरा. पूण क्रिस्तांव मदें आसले लँड इश्यूज उसल्या कोणा कडेन येनात. क्रिस्तांवांनी जाग्या खातीर कोर्टाक गेल्ल्या बरी कोणी वचनात खंय गोत्तना म्हाका हें सत्त घे म्हणून. तशें म्हळ्यार आमच्या कडेन जागो आसा म्हण जालें. जाग्या खातीर झगडें आसा म्हण जालें. आमी आयकोवचेंय चड गी, मागणें करचेंय चड गी, रेत्र्यो करचेंय चड गी आनी कोर्टाक वचेंय चड गी. तर हो देवसार आमकां ताळटा गी, जाग्याचो देवसार. हरी एकल्यानी म्हणचें जागो कित्याक मरतना व्हरतांव गी. आज तुका आतां तें सांग. देखून असलो देवसार आमच्या घरा भितर आसा जाल्यार जाग्या खातीर झगडें, आस्ते खातीर झगडें, नाकाच्या तुदये राग, स्वार्थ, अविश्वासीपण, दादल्या स्त्रिये मदें अविश्वासीपण, बायल आनी घोव सांगाता जी येनात, दुसऱ्या सांगाता जी येतात. हो देवसार पळया. रस्पेराक भास दिल्ली आज विंगड विंगड जाल्यांत. वडिलां आनी भुरग्यां मदें पूत आवय बापायक फाटीं उलयतात, फाटीं जाप दितात. कुटुंबांत अशांती भरल्या. तर ताका पर्याय कितें? नंबर 1 देवाचें उतर आमच्या घरा राज करून दी. नंबर 2 मिसाकेचें कुमगार काणूंच. नंबर 3 तवळ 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 कुमसारां, तवळ तवळ कुमसारां. नंबर 4 मागण्याचें बोळ. जुदेव लोक चिंतालो मागणें करचें म्हळ्यार खंय घरा भोंवतणी लोंकडाची वय गेल्ल्या बरी खंय. मागणें करचें म्हळ्यार घरा भोंवतणी लोंकडाची लोय घाल्ल्या बरी खंय. कोणाच्या घरा मागणें आसा देवसार तें भितर रिगना. 5व्यान त्याग, साक्रिफीस, उपास. त्याग, साक्रिफीस, उपास. जेजून म्हणलें ह्या जातीचो देवसार भायर घालीचे शिवाय मागण्या शिवाय दुसरी वाट ना. मार्कान बरयली सुवार्ता अध्याय 9 वाक्य 20 आनी 9. स्वार्थ, स्वार्थ म्हळ्यार म्हजेंत, हांवेंत, म्हाकात, हांवूच, म्हाकात जायचें, हांवें सांगल्या पर्यंत जायचें. आनी माणें लैंगीक सडिलाय. आजकालच्या मोबायला वरवीं लैंगीक सडिलाय सोडला. आनी हो देवसार हरी एकले आमकां ताळटा. तर आमी मागया ह्या देवसारा विरोध झुजोंक बोळ सकत देवाच्या उतरांतावन, सक्रामेंताच्या आचरणांतावन, मागण्यांतावन आनी आमच्या सेल्फ डिसिप्लीन म्हणटा आमी. सेल्फ डिसिप्लीन, स्वनियंत्रण, ध्यान, उपास, त्याग, साक्रिफीस हें सर करून देवसारा विरोध जो आमी बोळ मागया आनी गावया आमी गीत. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें मेळटा हें गीत गावन उपरांत आमी आराधनाक आयती जावया. जेजूच्या नांवान, जेजूची पदवी, जेजूची सकत, जेजूचें बोळ आमकां आसतना देवसारा विरोध झुजोंक आमी सक्तेल्या. सर्व आमी उबे रावया. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान देवसार सयत बोळ दावता म्हणलें गीत गावन आमचो भावार्थ घट करया. जेसूच्या नांवान, जेसूच्या नांवान सैतांकां तें लापता. हालेलुया. जेसूच्या नांवान, जेसूच्या नांवान सैतान बोळ धांवता. जेसूच्या नांवान रावच्या ओगता. सांग कोण आमकां आडावंक सोदता.
जेसू जेसू जेसूच्या नावान सैतानचे सावटा जेजूच्या रक्तान जेसूच्या रक्तान जेसूच्या रक्तान सैतानका ते लाभता हालेलुया जेसूच्या रक्तान जेसूच्या रक्तान सैतानचे बोल धावता जेसूच्या रक्तान रावच्या वखदाक सांग कोण आमकां आडाक सकता जेसू जेसू जेसूच्या रक्तान सैतानचे सावटा जेजूच्या कुर्सान जेसूच्या कुर्सान जेसूच्या कुर्सान सैतानका ते लाभता हालेलुया जेसूच्या रक्तान जेसूच्या कुर्सान सैतानचे बोल धावता जेसूच्या कुर्सान रावच्या वखदाक सांग कोण आमकां आडावंक सकता जेसू जेसू जेसूच्या कुर्सान सैतानचे सावटा जेजूच्या उतरान जेसूच्या उतरान जेसूच्या उतरान सैतानका ते लाभता हालेलुया जेसूच्या उतरान जेसूच्या उतरान सैतानचे बोल धावता जेसूच्या उतरान रावच्या वखदाक सांग कोण आमकां आडावंक सकता जेसू जेसू जेसूच्या उतरान सैतानका जेजूच्या मोगान जेसूच्या मोगान जेसूच्या मोगान सैतानका ते लाभता हालेलुया जेसूच्या मोगान जेसूच्या मोगान सैतानचे बोल धावता जेसूच्या मोगान रावच्या वखदाक सांग कोण आमकां आडावंक सकता जेसू जेसूच्या मोगान सैतानचे सावटा Praise the Lord. सैतानचे सावटा Praise the Lord. Hallelujah. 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 वरच्या भाव बिरण एक गरदोळे आमच्या दांपिया आमी कितें आयकलें सक्कड आमकां उडो आसा आमचें ना कितें संदेश आमकां मेळ्ळो म्हजे भितर ते देवस्थानाचे एकूच आसा ती एक ताळणेक हांवें सोडयेत ताळणेंत हांवें विरोध झुजयेत सेल्फ डिसिप्लीन आमची शिस्त हांवें सांबाळिची म्हजी शिस्त हांवें सांबाळिची म्हजें डिसिप्लीन हांवें सांबाळिचें हांव म्हजो धनी आमाल पियोने जावं पुरो राग जावं पुरो माट मंत्रां जावं पुरो पितीसपणां जावं पुरो खंयचेय राग आनी तर कितेंय स्वार्थ जावं पुरो तें म्हज्या हातांत आसा तें बळ देवाच्या उतरांत हांव येवकारिस्तांत हांव सक्रामेंतांत हांव मागण्यांत म्हाका मेळटा आनी संपूर्ण भोवन येवकारिस्तांतलो जेजू आज आमकां दिवंक येता आतां येवकारिस्तांत उंड्या रुपार जेजू आमचो येता आमचे मोदें येता देवस्थानाचें ताणें जैत वेलें मरणाचें ताणें जैत वेलें पूण आजून देवस्थानाची ताळणी आमकां येताना झुजचे खातीर तो आमकां बळ दिता तें बळ आपणावया ती सकत आपणावया ती मिगलया आनी जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया आराधन आराधन सुवादी सक्रामेंतां म्हणलें गीत आसा हें गीत गावन सोम्याक आमी आमचे मदें स्वागत करया आराधन आराधन स्वादी Sacramenta Arada Arada Swadi Sacramenta Ukti Mona Kaldia Kalsa Kertang Tukana Bhakti Mona Kalja kalsa Kartao tukana Kartao tukana Kartao tukana
जिविताचो उडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालयतां तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालयतां हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकतां आराधा आराधा स्वामी सक्रामेंता आराधा आराधा स्वामी सक्रामेंता संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पावोचो संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पावोचो तुका मेळूंक आशेतां आत्मीक सकत लालयतां तुका मेळूंक आशेतां आत्मीक सकत लालयतां हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतां आराधा आराधा स्वामी सक्रामेंता आराधा आराधा स्वामी सक्रामेंता संसार बरो गोडी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिवितासरी आमकां पावोचो बरो गोडी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो संवितासरी आमकां पावोचो तुजें जिवीत आशेतां आत्मीक कानाक लालयतां तुजें जिवीत आशेतां आत्मीक कानाक लालयतां हर एक दिसा तुजे संगी सोलो आशेतां हर एक दिसा तुजे संगी सोलो आशेतां अदुबारिया आराधा आराधा स्वादी सक्रामेंता भक्ती मोना कळत्या कळसा करता करता तुका नामा करता तुका नामा आराधा आराधा स्वादी सक्रामेंता भक्ती मोना कळत्या कळसा करता तुका नामा करता तुका नामा करता तुका नामा करता तुका नामा हालेलुया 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 व्हडल्यान स्तुती करया आमच्या देवाची आमच्या सुम्या देवाची ताची पदवी ताची सकत ताचो आवड ताचो पण सगळें आमच्या देव आसा तुमी देव आमकां राखता तुमी आमकां सांबाळटा देवतराच्या ताळण्यांचेर वायट सक्त्यांचेर देवतराच्या कुयुक्त्यांचेर ताळण्या तेंच्या जावाचेर आमकां तुमी बळ दिता आमची स्तुती करतना देवसार पोळ्ळ धांवता त्या सुम्याची सकत आमी बोरया हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया जीजस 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 अर्गां तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या तुझी पदवी तुझी सकत आम्ही वळखता जेजू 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 माझ्या देवा जेजू माझ्या सोम्या जेजू माझ्या धन्या हालेलुया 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 येशुवे जेजू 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 माझ्या देवा जेजू माझ्या धन्या जेजू माझ्या इष्टा तुझी सकता भक्ता तुझी पदवी अनुभव करता तुझे बोल म्हाका दी सोम्या तुझा आधार म्हाका दी सोम्या हालेलुया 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 परत हे पोटी योग करीत जाल्यार जेजूचेर आमचे दिश्ट कोण सोवया म्हजो देव म्हजो सोमी म्हजो धनी म्हजो इश्ट म्हजो गौरव गवळी ह्या येवकारींत आसून पवित्र उंड्या रुपार लिपोवन तो म्हाका पळोवन आसा आनी हांव ताका पळोवन आसा हांवें ताका पळयतना आनी ताणें म्हाका पळयतना निरंतर व्हांवन ती झर कृपेची झर दैवीक सकत म्हजे भितर आनीकी बोळाण वाळून येवन आसा म्हजे कुशीन ती येवन आसा ते सोम्याचें बोळ सोम्याची दैवी सकत म्हजे भितर हांव वाळोवंक सोडटां सोम्या जेजू म्हज्या देवा म्हज्या धनिया म्हज्या सर्वस्वा तुजी पदवी तुजी सकत तुजी महिमा तुजो अधिकार हांव वळखून घेता आनी तुजे मुखार साश्टांग सरपडटा काळजांतान म्हजें आराधन हांव तुका भेटयतां तूं म्हजो देव तरी आमचे पसत आनी म्हजे पसत ह्या संवसारी मनीस जावन आयलोय आनी आमच्या गतीन पातक एक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत तूं आमच्या गतींत जियेलोय आमकां सुटका दिवच्याक देंवस्तराच्या बोळांत सुटका दिवच्याक कुर्साचें लजेचें अकमानाचें मरण तूं मेलोय आमचो सदांकाळ मोग करच्याक आनी आमचे संगी रावच्याक ह्या पवित्र उंड्या रुपार तूं लिपलोय ह्या पवित्र उंड्या रुपार आसच्या जेजू तुका जावं आराधन तुका जावं स्तुती तुका जावं वंदन तुका जावं दिनवासनी तुका जावं महिमा तूं आमचे कश्ट अर्थ करून घेताय तूं आमचे आकांत समजताय तुज्या निरंतर संगतपणा वरवीं आमचें ओजें तूं हाळू करताय आमचे संकश्ट निवारताय आमची बेजाराय तूं हाळू करताय ना पयस करताय आनी साबार पोवटी आमचे संकश्ट आमी फूड करिजे म्हूण आमकां प्रेरण दिताय आमचे चॅलेंज आमची पंतावनां थोड्या फावटी आमकां तूं सोसूंक दिताय कित्याक त्या वरवीं आमी बळवंत जावंक त्या वरवीं तुजी सकत अनुभव करूंक तुजी पदवी अनुभव करून तूं आमकां आपयताय ओ थोडो वेळ तुज्या सांगातपणान करसून तुजे तन आशिर्वादांनी कृपा जोडून म्हजी जिणी भाग्यवंत करूंक आशेतां अर्गां तुका जेजू आराधन तुका जेजू वगळाप तुका जेजू वंदन तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया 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 येशुवे स्तोत्र येशुवे आराधने येशुवे वंदने येशुवे महिमे हालेलुया स्वामी येशुवे स्वामी येशुवे स्वामी येशुवे निಮಗೆ ವಂದನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತುತಿ अर्गां जेजू वगळाप जेजू थँक यू जीसस I praise you Jesus I adore you Jesus I bless you Jesus I glorify you Jesus Hallelujah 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 बसोंक जाय जाल्यार बसा दिम्यांनी तासोंक जाय तुमकां समाधान भोगता तृप्ती भोगता केदोळ पर्यंत दिम्यांनी जाय बसा दिम्यांनी रावा तुमकां पुरो जाताना बसा तुमचें मन तुमचें काळीज परत आल्तारीर दवरा
आमचो जेजू अल्तारीर आसा. तो बाप, पुत आनी पवित्र आत्मो त्रिएक देव आमच्या भावार्थाचें वर्तें सत आमचो देव त्रि एक देव त्रिंदाद बाप जावन ताणें आमचें आमकां रसन करता ताचे सारक्याची रुपाची जावन आमकां रचलें. पुता मरिपाक सोडवण ताणें आमकां दिली. जेजू क्रिस्त मरिपाक ताणें आमकां सोडवण लाभयली. आनी पवित्र आत्म्या मरिपाक बापा आनी पुता मदल्या मोगाचो ताणें आमकां सांगात दिलो. त्या बापाक, त्या पुताक, त्या पवित्र आत्म्याक, त्या पवित्र इंदादीक हांगासर आमी पळोवया, ताजो सांगात आमी बगुया. ह्या त्रिएका देवाची स्तुती करया. भजन आसा तें भजन हांव शिकयताना म्हजे उपरांत तुमी भजन म्हणा. तुमचें काळीज दवरा, आल्तारी कडेन दवरा, तुमचें गमण हांगासर हाडा. कितलें चड एकीनपणान मागणें करता आमी, येवकरी जाल्यार जेजूचें आराधन करता आमी, तितलें आत्मीक दिरवी आमी कुणतेलें हांव समाधान आमकां मेळटलें. भावार्थ आमचो घट जातलो. सुमेती आमी तिरासाण दवरतले हांव. येया म्हूण ताणें आमकां आपयलां. आमी आयल्या हांव ताच्या पांया मुळांत बसया. ताच्या पांया मुळांत बसल्यार मोरये बरी. पांया मुळांत बसून आयकल्या मार्ताच्या भयणी मोरये बरी. आमी बसया, ताचें आमी भजन करया. परमेश पितने जगदीश नीने तव वंदने, भुविरायने तव वंदने, शरणेन्न अरसु शरणेन्न अरसु. परमेश पितने जगदीश नीने तव वंदने, परमेश पितने जगदीश नीने तव वंदने. परमेश पितने जगदीश नीने तव वंदने. परमेश पितने जगदीश नीने तव वंदने. भुविरायने तव वंदने, भूमिरायने तव वंदने. भुविरायने तव वंदने, भूमिरायने तव वंदने. शरणेन्न हरसु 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 शरणेन्न हरसु. परमेश सुतने स्त्रियेषु नीने तव वंदने. परमेश सुतने श्रीयेषु नीने तव वंदने. परमेश सुतने श्रीयेषु नीने तव वंदने. परमेश सुतने श्रीयेषु नीने तव वंदने. गुरुदेवने तव वंदने. गुरुदेवने तव वंदने. गुरुदेवने तव वंदने. गुरुदेवने तव वंदने. शरणेन्न हरसु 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 शरणेन्न हरसु. पवित्रात्मनीने नित्यात्मनीने तव वंदने. पवित्रात्मनीने नित्यात्मनीने तव वंदने. पवित्रात्मनीने
नित्यात्मनीने तव वंदने पवित्रात्मनीने नित्यात्मनीने तव वंदने वरदातने तव वंदने वरदातने तव वंदने वरदातने तव वंदने वरदातने तव वंदने शरणन्न हरसु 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 शरणन्न डोळे दांबा शरणन्न हरसु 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 काळीज गावंक सोडा काळीज गावूं दी काळजांतान गावंक सोड let your heart sing allow the heart to sing experience the presence of the Lord in your heart तुझ्या काळजांत सुमयाचो सांगात पण बघू सुमया उलोवंक सोड सुमया गावंक सोड तुझ्या काळजांत तें हारादान भरून दी बिरणो त्यात मोडर आमी रावया डोंट डिस्ट्रॅक्ट युअर सेल्फ तेंतान बोग कर काळीज आमचें स्तुती गायता सोम्या अर्गां दिता सोम्याचो मोग नियाळटा येवकारीसान लजेजून हांव दोगांय सांगता आसा सोमी आनी हांव एक आमी जाले हांव सोमी म्हणटा म्हजें तें एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचें तें एकवटून रावतलो दीस इज द मोमेंट बाबा भयणी इंच तूं आतां कितें करना हांवें पळय तूं सोम्या थंय सोमी तुजे थंय जोण बरयली सुवार्थ अध्याय 15 वाक्य 1-5 म्हजें थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचें तें एकवटून रावतां सोमी आनी हांव सांगाता आमी आसा आमच्या स्तुती गायन आमी मुखासिया 9व्या सोल्यांत 3 वर्ती सोबीत स्तुती गायना विशेष स्तुती गायनां आसात पयलें सांलुकाचे सुवार्थेंत अध्याय 1 वाक्या 60 आनी 8 तावन 70 आनी 9 लूक चॅप्टर 1 वर्सा 68-79 जाकारीचें स्तुती गायन ताचे उत्तर प्रायर ताका पूत जल्मल्लो अजापी रितीन म्हूण वळखून गब्रियल बडव्याच्या संदेशान ताणें नेगार केल्लें तो मोणो जालो पूण संदेशा प्रमाणे जालें ताचें वोंड उगडलें स्तुती गायली ताणें दुसरें स्तुती गायन मोरये मायण केल्लें लुकाची सुवार्ता अध्याय 1 वाक्या 40-50 मोरयेचें स्तुती गायन देवाच्या पुताची ती आवय जातेली बसयल्ल्या सोडून देवाची आवय जाता म्हण तिणें काळजांतावन गायिल्लें स्तुती गायन आनी तिसरें सिमियोन प्रवाद्यान केल्लें ती स्तुती गायन लुकान बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 2 वाक्या 20-9-30-2 चॅप्टर 1 वर्सेस 29-32 ही तिनी स्तुती गायनां पवी सुबेन तेज्या मागण्यांत वापरल्यांत
जकारीचें स्तुती गायन ब्रिवियरीन सकाळी आमी करता तर मोरयेचें स्तुती गायन ब्रिवियरीन संजेर करता तर सिमियोनचें स्तुती गायन रातींच्या मागण्यांत आमी करता ब्रिवियरी करतना पयसुच्या मागण्या करतना ही ती स्तुती गायन आमी गायता चडावत याजक आनी धर्मिकांक ती ब्रिवियरीन करतात आमकां लायिकांक ती ब्रिवियरी करना जाल्यार पयसुच्या मागण्या करना मेळना तरी बायबलांत तें आसा नव्या सोल्यांत आसा तुमच्या पुरसुते प्रमाणे दोनी काडा लुकाचो वांजेल पयल्या चॅप्टरांत आसा युकारिस्तांतल्या जेजूक आमी तित्त स्तुती गायन करया सोम्याची स्तुती करचें आमचें भाग सोम्याच्या पांयां तळा मार्ताची बोरी आनी मोरी लाजराची बहीण मोरी बसुल्ली आनी सोम्यान म्हळें तिणें बरो वांटो विंचून काडला बाबा भयणी ह्या इगर्जेक तूं आयलाय हांगा तूं बसलाय युकारिस्ता मुखार कशें बसलाय सोम्याच्या पांयां तळा मोरी बसुल्ली तुजे बरींत आनी सोम्यान म्हणलें तिणें बरो वांटो विंचून काडला तर आमी तो बरो वांसो विंचून काडलो खंयचो स्तुती करचो सोम्याक आयकुंचो दिनापुरब्याचें गीत आसा देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजें गीत गायता म्हणल्यार गीत आसा देवा स्तुती सुवेना म्हणल्यार गिताचें उतरां ती देखून आमी हांगा बसले कडेन तांकता त्या प्रमाणे बरें कर गायन कर युकारिस्तांतल्या जेजूची आमी स्तुती करया देवा स्तुती सुवेना देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता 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 असो जीव आस्ता पर्या तुझ्या रसांत पावता पर्या असो जीव आस्ता पोरया तुझ्या रसांत पावता पोरया सोमिया तुझ्या रसांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता दैवीक शब्दांत स्तुती करता सगळ्या सत्य हांव गायता म्हजो देव आसता पर्यंत तुज्या राजांत हांव पावता पर्यंत दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सत्तेन हांव गायता दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सत्तेन हांव गायता असो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हणया असो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुजी स्तुती देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव नाचता जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी नाचता जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी नाचता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रसांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रसांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता
देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता मोरये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव तुजो मोग करता मोरये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मोरये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यांत तुज्या रसांत पावता पर्यांत म्हजो जीव तुज्या रसांत पावता पर्यांत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग हात वयर उबार या. करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यांत तुज्या रसांत पावता पर्यांत म्हजो जीव आसता पर्यांत तुज्या रसांत पावता पर्यांत सोमिया तुज्या रसांत पावता पर्यांत सोमिया तुज्या रसांत पावता पर्यांत हालेलुया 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 थोडो वेळ मौन रावया आमच्या काळजाच्या गुंडायेन सोमी उलयता त्या ताळ्याक आयकूंक सोडया भाव भयणीनो नव्या सोल्ल्यांत चौगां वांजेलिस्तांनी बरयल्ले 4 वांजेल आसात हर एक वांजेलिस्तान गमान दिवन बरें जेजून केल्ली बरें केल्लें मात कार्ये बरयल्ली एक संगत पिडा जेजू पिडेस्तांचो वैज म्हण तांणी तें सोबीत कण चित्रान दिलां आनी जेजू तशें केल्लें जेजून पिडेस्त संवसाराक आयिल्लो तो पिडेस्तांक ताणें आपडल्लें गूण केल्लें हारी हारीनी लोक ताचे जशेन आयिल्लो आजकालच्या संवसारांत पिडा अरे एका घरांत अरे कुटुंबांत म्हणल्यार बरें आसा आजकालचें खाणंत पिडे खारण जालां गाय म्हणल्यार बरीं चिंतचें बरें जालां खंयची रांदोळी तूं आपड खंयची फळ वस्तू तूं आपड खंयची खाणाच्यो वस्तू तूं आपड तांतूं कितेंगी बरसिलां कितेंगी स्प्रे केलां कितेंगी प्रिजर्वेटीव घालां अशें जागृतकाय सांगतात हर एका खाणांत जर तर कितेंगी मेळ्ळें आसा तर कितें अपायकारी संगत आसा तर आमी जियोवचें कशें देखून आमच्या सर पिढेंक वखद आमचो देव आमचो सोमी आमचो जेजू वंजलिस्तान बरयल्ली एक संगत तो ह्या संवसार येता आसतना कितें थंयसर घडलें सामातेवण बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 15 वाक्य 20 आनी 9 आमी अशें वाचता थंयचो बायसर जेजू
गलिलेया सरोवराच्या तिरडीची वाट तर फुडें गेलो. उपरांत तो दोंगरा सोडून बसलो तेन्ना लोकां जोमे मोण्यांक, कुरड्यांक, तोंट्यांक, पांगळ्यांक आनी हेर सगळ्या पिडेस्तांक घेवन ताचे सरशीण आयले आनी तांणी तांकां ताच्या पांयां सरशीण दवरलीं आनी तांकां सकटांक ताणें गूण केलीं आनी तांकां सकटांक ताणें गूण केलीं. मोणे उलयलेले, तोंटे सल्लले, कुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळेली, हे सगळें पळोवन लोक विस्मीत जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक नांवाडूंक लागलो. जेजू सरशीण आयिल्ले सर्व पिडेस्त बरे जाले म्हणटा वांजेलिस्त. हांव आनी तूं आमची पिडा, आमचे संकश्ट आनी समस्या, पिडा जावं पुरो मोतीची, पिडा जावं पुरो कुडीची, पिडा जावं पुरो हेर खंयचेय रितीची, ती सोम्याच्या पांयां तळ आमी दवरया. आमचो देव आमची पिडा, आमचे कश्ट जाणा. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 3 वाक्या 7 तुमी वाचल्यार थंय देव म्हणटा मोइजे कडेन, हांवें म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दोगदूच्या लोकां हांव सुटका जोडचे खातीर तांणी मारली बोब म्हाका आयकल्या. तांणी भोगचे कश्ट म्हाका समजतात. देखून तांकां सुटका दिवंक हांव वयर तावन सकला देंवोन आयलां. तो इस्रायल प्रजेक देंवोन आयलो, इजिप्ताच्या गुलामपणां सुटका दिली, मान्ना म्हणलें खाण दिवन, कडपांतान उदक दिवन, मांसा खातीर सुकणीं दिवन, तांचे सांगता तो दिसाक उजवाड, दिसाक सावळी जावन रातीक उजवाड जावन तो रावलो. आनी तोच देव मनीस जालो आनी आमचे मदें आयलो आनी ताच्या पुता जेजू मरी बाबा आमी आयकलें. एका पिडेस्त संवसाराक तो आयलो. तोंट्यांक हाडलें, मोण्यांक आयलें, कुरड्यांक हाडलें, पिडेस्तांक हाडलें, आंतुळां समेत उखूल हाडलें. येताना न्हिदोन आयिल्लीं, फाटीं येताना उठोवन सोलोवन गेलीं. सोमी दयाळायेन भरलो, सोमी कण्वळायेन भरलो. देखून ताणें म्हणलें, तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो म्हजे सरशीण येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. म्हजें जू वावोवंक सुलाब, म्हजें वजें हाळूंक. मातेवान बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 11 वाक्या 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत. आमच्या सोम्यान कश्ट तो जाणा, तो हाळू करूंक आमच्या सांगाता तो आसा. आमचे बरी ताणें कश्ट सोंसले. सा पेद्रू आमकां म्हणटा, तुमचे खातीर क्रिस्तान पयल्यांत कश्ट सोंसल्यात, ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणें तुमकां एक देख दिल्या. थोड्या पटीन थोडी पिडा आमी सोंसीजेत म्हणून सोमी आमकां सोडटा. आमचे बरे भावार्थाची परीक्षा जाता जावं की पुरो, आमी कितले सोंसणीक म्हूण पळोवंक सोमी सोंसतात पळयता जावं की पुरो, आमी भावार्थांक कितले थीर रावता तेंय सोमी पळयता. देखून कश्ट, कुरीस, समस्ये आमच्या जिणेचो एक वांटो. सोमी आमच्या गतीन जियेलो. पतक 1 मास सोडून म्हणटा साम पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 20 आनी 1. कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 5 वाक्य 20 आनी 1. आमच्या गतीन तो जियेलो, पतक 1 मात्र सोडून. देखून आमचे कश्ट, आमची दुकां, आमची पिडा ताका समजता. तुमकां देख दिवच्याक क्रिस्तान पयल्यांत कश्ट सोंसल्यात. पेद्रून बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 2 वाक्या 20 आनी 1. तर आमचो सोमी, आमची पिडा, आमचे दूख, आमचे समस्ये, प्रत्येक आमच्या घराचे रीण, अस्वस्थपण, कोण आस्पत्रेंत आसात, कोण न्हिदल्या कडेन आसात, कोणा मतीचें समाधान ना, खंय वेगळो आसार आसा, खंय घोव बायल आवय बापूय भुरगीं समाधान नात, खंयसर बाबाव दुस्मान जाल्यात, बोबण्यो दुस्मान जाल्यात. ही एक रितीची पिडा, एक रितीचे उपदेश, एक रितीचे कश्ट. हे कश्ट आमी सोम्याच्या पांयां तळा दवरया.
घे तुजो कुरीस हे म्हज्या फाटल्यान म्हणल्यार सुम्याच्या फाटल्यान आमी सोमकोवया, ताची खुशी करूंक, ताचें प्रेरण जोडूंक, ताच्या कुशे प्रमाणे जियो करपा मागया. जिणेन त्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रोसलोलो तुजे सांगात आसा. ती उतरां भावार्थाचीं कर आमच्या काळजान रोमोवया आनी तें गीत गावन आमचे समस्या सुम्याच्या पांयां तळा दवरया. जिणेंत्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भोवता दुखांनी सूख रोसलोलो तसो सांबाळटा सदां. परत्यान जिणेंत्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भोवता दुखांनी सूख रोसलोलो तसो सांबाळटा सदां. देखून चंचल जायनाका ये नाका धैर काणगे कंगाल जायनाका योग करिसन जेजू म्हणटा आसतलो पोत पर्या दुखां पसून तुका समाधान दिवंक लागींच हांव तुज्या. देखून चंचल जायनाका बाबा वहिनी बंद कर नाका कंगाल जायनाका धैर काणगे आसतलो पोत निराशी जायनाका रड नाका लागींच हांव तुज्या. जिनी समस्या येतले वारें वादळ येतलें पूण निराशी जायनाका. तुज्या समस्यांनी हांव आसां, तुजे संगात हांव आसां, तुजे कश्ट हांव निवारतां. तूं म्हजे संगात आसाय आनी हांव तुजे संगात आसां. ताळ्ळेंत सांपडताना अंतकारांतल्या त्या काळोखांत त्या पासान खुर्साची सावळी तुका दाखयता नवी दिशा. खुर्सा फाटल्यान ये, घे तुजो कुरीस ये म्हज्या फाटल्यान. हळणेंत सांपडताना अंतरांतल्या त्या पासां खुर्साची सावळी ताची दाखयता सरकी दिशा. ताळ्ळें सांपडताना ताळ्ळेंत सांपडताना देवसराच्यो ताळ्ळ्यो राग मसूर त्या पासां सगळे कुणी मरापार निराश खुर्साची तुम्ही सावळी तुका सुटका दिता. खुर्सार सोम्याचें रगत आमोली रक्तां सुटका मेळटा. ताचेर भरवोसो दवर, पवार्थ दवर. चंचल जायनाका देवसार जैत वर्ना सोम्याचो पवार्थ, सोम्याचें रगत, सोम्याचें बोळ, सोम्याची पदवी तुका राखता. आसतलो पोत पर्या भिये नाका. देवसारान हांवें पाडाव केला, मरणाचेर हांवें जैत वेला. चंचल जायनाका म्हज्या उतराचेर बरोवत दवर, सोम्याच्या रक्ताचेर भरोसो दवर, सक्रामेंताचेर दवर, सोम्याची कृपा, सक्रामेंताची कृपा, आसतलो बोळ ह्यो करितलो जेजू. लागींच हांव तुज्या, लागींच लागींच हांव तुज्या, लागींच हांव तुज्या, लागींच हांव तुज्या आसतलो. मॅजिका फाटल्यान धांवनाका, वस्तू फाटल्यान धांवनाका, पयशां फाटल्यान धांवनाका, आस्ती फाटल्यान जाग्या खातीर कोर्ट कचेरी म्हूण धांवनाका. निमाणे आसले समाधानीत वगडायताय. संवसारांतली माजा, अविश्वासीपण, घोवाक अविश्वासी, बैलेक अविश्वासी, आवय बापायक अविधेयपण,
बिडी सिगरेट मदाक द्रव्यां जुगारी तुका समाधान मेळचें ना. चोरी विविध रीतपणाची सोरपणां मोटवी वाट तुका समाधान दिवची ना. कश्टांची वाट तुका समाधान दितेली. क्रुसाची वाट तुका जैत मेळटलें. कोर्टाक गेल्लो कोणी समाधानान जियोंक ना. न्हीद पडना, जेवण रुसना. तुजो तूं भाऊ तुका दुस्मान, तुजी भयण तुका दुस्मान, तुजी आवय बापूय तुका दुस्मान. आस्ते खातीर, पयशां खातीर, भांगारा खातीर कित्याक तुजें समाधान होगडायताय. सुम्यास अशी ये, सुम्याच्या पांयां तळा बस. मरये बरी बसोंक इल्लो वेळ काण गे. बागी तूं आज तूं आयलाय आज रेतीरेक. तुका मस्त कामां आहलें, राटावळी आहल्यो, सगळे देगे दवरून तूं आयलाय हांगा सुम्याच्या पांयां मुळांत बसोंक. बरो वांटो तुवें आज विंचून काडलाय. बाबा भयणी, तुवें आज बरो वांटो विंचून काडला. तूं इतल्याक सांग, हांवें आज बरो वांटो विंचून काडला. सुम्याच्या पांयां तळा बसून. किर्तन 30:4 वाक्या सो म्हणटा, हांगा सायक दळ दिरो. सोरेस्परा तो उलो मारता, सोरेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. हांगा सायकलो दळ दिरो. सोरेस्परा तो उलो मारता, सोरेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. आमच्या कश्टांनी आमकां सांबाळच्या सोमयाक उलो मारया. तुमची जाप सोमया हांव तुका उलो मारतां. सोम्या हांव तुका उलो मारता. सोमया हांव तुका उलो मारतां. सोम्या हांव तुका उलो म्हज्या मारता. संकश्टाच्या वेळार, सोम्या हांव तुका उलो म्हज्या मारता. कंतीच्या वेळार, सोम्या हांव तुका उलो म्हज्या मारता. पिडेच्या वेळार, सोम्या हांव तुका उलो म्हज्या मारता. दुखाच्या वेळार, सोम्या हांव तुका उलो म्हज्या मारता. निराशेच्या वेळार, सोम्या हांव तुका उलो हांव मारता. भियेतना, सोम्या हांव तुका म्हज्या आकांताच्या वेळार, सोम्या हांव तुका उलो हांव मारता. रडताना, सोम्या हांव तुका उलो हांव मारता. रुदान करताना, सोम्या हांव तुका उलो हांव मारता. पयशांच्या अडचणेन सांपडताना, सोम्या हांव तुका उलो म्हजें मारता. बिझनेस पडताना, सोम्या हांव तुका रिणा वयर रीण जाताना, सोम्या हांव तुका घरांत असमाधान उपजताना, सोम्या हांव तुका उलो मारता. म्हज्या पतीक अविश्वास रावया म्हण ताळणी येताना, सोम्या हांव तुका म्हज्या आवय बापाय आवी देय जावया म्हण ताळणी येताना, सोम्या हांव तुका उलो म्हाका मारता. एकसूरपण भटताना, सोम्या हांव तुका उलो मारता. सोम्याच्या परगट जिने वेळार साबार आनी उलो मारलो आनी तो उलो सोम्याक आयकल्लो. धाकल्याक कुरडो म्हणालो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळ कर. लोकांनी बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 18 चॅप्टर 18 38 to 41. आनी सोमी रावलो, ताका आयकोंक दिलें. वा कुरड्याक दिश्ट दिली. कुरड्याचो ताळो आयकलो. कोडकारान म्हळें, जेजू मेस्त्री आमची काकूळ कर. लोकांनी बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 17 वाक्या 13 to 14. सोमी रावलो, कोडकार नितळ जालो. आनी गाणान गाण स्त्री ताच्या पांयां पडली, रडली, बोबाटली. सोम्यान तिका सुटका दिली. देवस्ताराच्या बोळा ताळ सुटका दिली. भावानी भयणी, म्हाका आनी तुका ताळण्यो तेंते सवाच्या देवस्तार येताना आमी सोम्या उरो मारया आनी म्हणया, सोम्या तूं म्हाका सुटका दिताय. सोम्या तूं म्हाका सुटका दिता. सोम्या तूं म्हाका सुटका दिताय. सोम्या तूं म्हाका सुटका म्हज्या दिताय. वायट सवयांत हांव, सोम्या तूं म्हाका सुटका मादाक दिताय. द्रव्यांत हांव, सोम्या तूं म्हाका सुटका दिताय. वायट सक्त्यांत हांव, सोम्या तूं म्हाका सुटका दिताय. आमाल पियोन्यांत हांव, सोम्या तूं म्हाका सुटका सर दिताय. पिडे शिडेत हांव, सोम्या तूं म्हाका सुटका सर दिताय. म्हज्या सोलवणेत हांव, सोम्या तूं म्हाका सुटका म्हाका दिताय. बोगून मेळच्या कंती आनी दुखीत हांव,
सोम्या तूं म्हाका सुडका म्हज्या दिताय बेजारा येतावन सोम्या तूं म्हाका म्हज्या सुडका दिताय विळापातावन सोम्या तूं म्हाका सुडका म्हाका दिताय असमाधान हाडच्या संगतीतावन सोम्या तूं म्हाका सुडका म्हाका दिताय बगून मेळच्या ताळण्या तेंते समातावन सोम्या तूं म्हाका सुडका म्हाका दिताय कश्टान घालच्या रिणातावन सोम्या तूं म्हाका सुडका म्हाका दिताय सोलोवणी हाडच्या बिझनेसातावन सोम्या तूं म्हाका सुडका म्हाका दिताय दोसच्या बेकारपणातावन सोम्या तूं म्हाका सुडका म्हाका दिताय दोसच्या एकसूरपणातावन सोम्या तूं म्हाका सुडका दिताय जोबाचें पुस्तक अध्याय 30 आनी 8 वाक्य 1. जोबाचें पुस्तक अध्याय 30 आनी 8 वाक्य 1. सर्वेस्परान वादळा भितर ताण जोबाक जाप दिली. सर्वेस्परान वादळा भितर ताण जोबाक जाप दिली. कश्टल्या लोकाच्या बोबेक सर्वेस्पर कान उगाडता आनी ताचे दोळे उगाडता आनी ताचें काळीज मोवाळायता. मार्कान बरयल्या सुवार्तेंत अध्याय 8 वाक्य 1 तावन 10 आमी अशें वाचता. जेजून आपल्या सिसांक सरशी आपयले आनी म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. 3 दीस ताण म्हजे सांगाता ती रावल्यांत. खावंक जेवूं तांचे सांगाता तांचे लागीं कांय ना. तांकां उपासी घरा धाडूंकय म्हाका खुशी ना. वेताना वाटेर ती तंग जातीत. मार्कान बरयली सुवार्ता अध्याय 8 वाक्य 1 तावन 10 तंग जातीत. बुकेल्ल्या लोकांक जेजून वाडलें. बुकेल्ल्या लोकांक जेजून दादोश केलें. म्हाकाय तुकाय तो जेजू वाडटा, जेवण दिता, खाण दिता, आमचें पोशान तो जाता. हरी एका घडये आमचे सांगता तो आसा. त्या सोम्या कडेन आमी म्हणया, हरी एका वेळार तूं म्हजे सांगता आसाय. एक आवय तरी सांडीत तूं म्हाका सांडिनाय. ओ संवसार सांडीत तरी तूं म्हाका सांडिनाय. म्हज्या कश्टांत, म्हज्या दुखांत, म्हज्या पिडेंतांत तूं म्हजे सांगता आसाय सोम्या. सोम्याचो सांगात बगया आनी गावया गीत. ओ संवसार तुका सांडीत तरी हांव तुका सांगचो ना. इजाया प्रवादी अध्याय 40 आनी 9 वाक्य 15. हो संसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. सोमी सांडिना तुका. हर मनीस तुका करीत आणात तरी आणात न्हय म्हाका. सांगलो जेजू तुका म्हणटा बाबा, हो संसार तुका सांडीत तरी वय दोन्ही तुझे हात काळजाकडे हांव धर. सांगचो दोन्ही ना हात तुका. काळजाकडे. हर मनीस तुका करीत आणात तरी आणात न्हय म्हाका. कित्याक आवयचे कुशीन आसतना हांवें तुका विसला. आवयचे कुशीन आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर या मोच्या तुजें नांव लेखलां. नांव तुजें लेखलां. तू म्हाका मोगाचो. हाताचेर या मोच्या तुजें नांव लेखलां. हो संसार तुका सांडीत तरी हांव सांगचो ना तुका. हर मनीस तुका करीत आणात तरी आणात न्हय म्हाका. आणात न्हय म्हाका. आणात न्हय म्हाका. वय सोम्या, म्हजे इश्ट म्हाका सोडतीत. तुजे खातीर जीव दिता म्हण सांगले मनीस म्हाका सोडतीत. पूण तूं म्हाका सोडिनाय. तूं सदांच एकच भास पाळटाय. तूं सदांच विश्वासी. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो
आणि सरस्परान ताका जाप दिली. कीर्तन 30 आणि 4 वाक्या सो. आपोस्तलांनी म्हळें, मेस्त्री आमी बुडतांव, आमकां बचाव कर. मत्तेवान बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 8 वाक्या 25, 8:25. सुमी तांच्या कुमकेक आयलो. चर आमचे कश्ट दूख समस्या आतां सुम्याच्या पांयां तळा दवरया आनी म्हणया, सुमी आमी बुडतांव, आमकां तूं सांबाळ. दिमी गेलया आमचे कश्ट, आमचे दूख आनी आमची तेसांवां सुम्याच्या पांयांक दवरया, पांयां तळान दवरया, ती भेटून दिवया. तुमची जावत जेजू आमी तुका भेटयतांव. जेसू आमी तुका भेटयता. जेजू आमी तुका भेटयतांव. जेसू आमी तुका भेटयता. सर्व आमचे कश्ट, जेसू आमी तुका भेटयता. आमचे रीण, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या मोतीची पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमकां न्हीद पडनातली पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या पांयांची पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या शिरांची पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या कातीची पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या रक्तांतली पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या काळजांतली पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या किडनीची पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमची डायबिटी पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या सगळ्या जिविताची पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या पाठीची दूख, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या पेंगटाची दूख, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या कुडीच्या एका विश्वाची दूख, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या दोळ्यांची दूख, जेसू आमी तुका आमच्या भेटयता. कानाची दूख, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या ताळ्याची दूख, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या सगळ्या पोटा भितरली दूख, जेसू आमी तुका भेटयता. सर रितीच्यो पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. उठ जायनातलेल्यो पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. वखद नातलेल्यो पिडा, जेसू आमी तुका भेटयता. आमचे सर समस्ये, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या कोर्टाच्यो केजी, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या बाबावा मधली दुस्मानकाय, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या भोगोण्या मधली दुस्मानकाय, जेसू आमी तुका भेटयता. गोवा बायल्या मधली दुस्मानकाय, जेसू आमी तुका आवय भेटयता. बापय भुरग्यां मधली दुस्मानकाय, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या वाड्यांतली दुस्मानकाय, जेसू आमी तुका भेटयता. आमच्या राष्ट्रांतली दुस्मानकाय, जेसू आमी तुका भेटयता. सर्व अशांती, जेसू आमी तुका भेटयता. बेजाराई, जेसू आमी तुका भेटयता. सर आमचे रडणे, जेसू आमी तुका भेटयता. आणि कितें सांगूंक आसा जाय आमकां सुम्या कडेन, सगळें आमी सुम्या कडेन सांगया एक घडी. सुम्या, तुज्या पांयां तळा ही आमची भाऊ भयणी हांगा आयल्यांत, तांचें दूख काण घेवन, तांची बेजाराय काणून, एकसुरपण काणून, जिविताचे समस्या घेवन, सबारांक काम ना, सबार तरणाट्या चल्यांक बरी सैरीक ना, सबार तरणाटे वायट सोयांनी बुडल्यात, मादक द्रव्यांचे गुलाम जाल्यात, आवय बापायक अविधेयी जाल्यात. सक्कण ताका तुज्या पांयां तळा दवरता. हें पूर्ण शेत हांगाच्या विगाराक, हांगाच्या फिरकेच्या कुटुंबाक आनी आज हांगा वावुरलेल्या सगळ्यांक, गायन मंडळी, म्युझिशियनाक आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या पांयां तळा दवरता. तुज्या उदार कृपेचें बेसांव आमकां दी म्हण मागता. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाक आमेन. सुम्याचें बेसांव जोडून येद्या व्हडा सक्रामेंता गीत आमी गावया. येद्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांक नामान करुया, पुर्वेल्या त्या रूपबोधा अव्योरिती आधर्या सर्वांच्या अस्कत्विस्या बावर्ताचें बोग देव्या जशें बापा तशें स्पुता उल्हासानी स्तुती सांग पदवी महिमा सस्ना एका स्थळ्यात हसिता
Dukkha Spiritam Samasami Navatam. Amen. प्रार्थूया. हे देवा, विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवीस मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना. Amen. त्या सवा ह्या परी आसा ते देवान केल्ल्या स्वरूपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता. स्टॅनी सुनीता आनी शवरीन पिंटो सस्तान, जेस्सी पिंटो वमंजूरू, जॅक्सन जॉयल डेसा पेरंपल्ली, फर्नांडीस कुटुंब शंकरपुरा, मॅक्सिम पेरेरा आनी कुटुंब शंकरपुरा, अन्सिया ॲरन आनी विल्मा डिसोजा कुलशेखर, क्लॅरिसन ग्लेन आनी कुटुंब उडपी, फ्लॉसी बेनेडिक्टा डी सिल्वा ब्रह्मावर, सबिता आनी कुटुंब सुरतकल, जनिशा मिरांदा होन्नावर, रीटा रोजी रेगो कुंदापूर, एंटनी सल्डाना आनी कुटुंब मेर्ला पदव, एलसी जॉयस पेरंपल्ली, बेनेडिक्ट नोरोन्ना निर्मला पदव, आयवन आनी साल्मा सिक्वेरा वालेन्सिया, जरोम आनी ग्रेसी कस्तेलिनो पामूर, रिचर्ड मिनेझस काटीपळ्ळा, पीटर आनी जॅनेट आनी कुटुंब सुरतकल, जॅनेट मिनेझस आनी कुटुंब पामूर, लीना नोरोन्ना शांबूर, हेनरी डिसोजा आनी कुटुंब शांबूर, आल्बर्ट आनी स्टेला सल्डाना शिरवा, लॉरेन्स डिसोजा पेरंपल्ली, मेल्विन सरिता डिसोजा मुल्की, लीना पिंटो आनी कुटुंब सस्तान, वायलेट आनी लॉरेन्स शिरवा, गिल्बर्ट आनी हेझल क्रास्ता उडपी, ब्रँडन क्रास्ता उडपी, ग्लॅन्डन क्रास्ता उडपी, बेनेडिक्टा मार्टिस मुडुबेळे, एलिशा एल्विरा आनी जेडन ऑलिवेरा, असुंता ऑलिवेरा मुडुबेळे, जुलियाना मेंडोन्सा पामूर, ॲलिस्टर डिसोजा पामूर, जैसन अंद्रादे बारकूर, मायकल मस्करेन्यस बारकूर, आन्यप नलिनी आनी कुटुंब बेंगळूर, कोलंदे माता बोट मल्पे, रिचर्ड आनी अपोलिन सल्डाना उडपी, फ्लेवी लुवी सस्तान, एंड्रू सिक्वेरा आनी कुटुंब, जॉयसन लोबो शिरवा, एल्सन आनी एल्विश नोरोन्ना मुडुबेळे. ते सवा केएस माता बोट मल्पे, प्रेज द लॉर्ड बोट मल्पे, सिरिल जसिंता डिसोजा अशोक नगर, मेलिशा डिसोजा शंकरपुरा, मेरी फिलोमिना मेर्ला पदव, जानेट मस्करेन्यस कोळालगिरी, दीपा डिसोजा मंगळूर, रोमन मिनेझस वालेन्सिया, तशेंच मेरी डिसोजा बेंगळूर. क्लेरा आनी विक्टर फुर्तादो अध्यात्मा खातीर मीस दितात. लुवीस डिसोजा बायकाडी, लूसी डिसोजा अध्यात्मा खातीर मीस दिता. एडिशन स्मितल डिसोजा कणजार, सांतिको नोरोना अध्यात्मा खातीर मीस दिता. केविन आनी मारेका सल्डाना बोंदेल, मेरी फर्नांडीस अध्यात्मा खातीर मीस दिता. मानुएल फर्नांडीस बॉम्बे, टोनी सेरावो अध्यात्मा खातीर मीस दिता. एरिक
डी Almeida Belmont, Maggie D'Souza, Ichatmaga Termistita Valerian D'Souza Parampalli, John Nazareth, Ichatmaga Termistita Anita Nazareth Belmont, Frederick Machado, Ichatmaga Termistita Magdalene Machado Udupi, Garcha Almavak Mistita Sunny Miranda Kalmadi, Tashant Garcha Almavak Mistita Sister Maria Bangalore, Louis Ani Lily Mendonça Ani Joyce Martin, Achatmaka Termistita Venetia Mendonça Mudubelle, Sister Rosa D'Souza, Ichatmaka Termistita Roland Mendonça Kolalgiri. Birthday scene. संतोषनुल्लासन गीतांगायाना तुझे सशी पावल्या अर्गा बेटो कायल्या बली बेटो सल्या पदका वळखाताव सोम्या परताव काकुळ तामचे प्रार्थना अर्गा पाठयताव आदार लालेताव शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता संतोषानुल्लासान गीतां गायना तुझे सशी पावल्या अर्गा बेटो कायल्या बली बेटो संगल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. मगाळ भाव मिरणो वेलांगणी मायेक मान करूंक आज आमी सांगाता जमतना आज तिका आमी आनी एक नांव दिवन मान करूंक पय सभा उलो दिता. मोरी माय आमची राणी तिका राणीपणाचो कुरो दिवन मान करूंक आज पय सभापती उलो दिता. गेले त्या सोनवारा आमी मोरयेक कुडी आनी आत्म्या समेत सर्गार उबारून व्हेल्लें फेस्त संभ्रमान आचरण केल्लें. आतां सर्गार उबारून व्हेल्ली मोरी आपल्या पुता सांगाता सर्गार आसा पूत तिचो पूत राय जेजू क्रिस्त आमचो राय आनी ताची आवय मोरी आमची राणी. ती आमचे खातीर पुता लागीं विनाती करून आसा. देखून तिका आनंदाचो 500 मिस्तर आमी हरिबडी नियाळतना म्हणटा मोरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हणून कुरवार केली. 1954 1954 ह्या वर्सा पापा पियुस 12व्यान हें सत परगट केल्लें सगळ्या संवसाराक. ताच्या पयलें फेस्त आचरण करताले. 1954 वर्सा मोरी पातकाचें कत नासतना निश्कळंक गरबी समाव म्हणलें सत पासारल्या 3200 वर्सां उपरांत 1854 to 1954 100 वर्सां उपरांत मोरी सर्गा संवसाराची राणी म्हणून फेस्त आचरण करून पयस सभान परवानगी दिली. आज मोरयेक राणी म्हणून आमी पात्रियार्कांची राणी आपोस्तलांची राणी मार्तिरांची राणी कॉन्फेसरांची राणी अवंकारीची राणी कुटुंबाची राणी विविध नांवां दिवन तिका आमी मान करता. त्या राणयेक आज आमच्या कुटुंबाची राणी करून घेवया. तिका आमच्या घरांत आसूं दी. आमच्या वैयक्तीक जिणेची राणी म्हणून तिका मान करया. तेजे तर मजत आमी मागया. आनी हें पवित्र बलिदान पवित्र रितीन पेटोवचे खातीर आमी गेल्ल्या पथकां खातीर दूख पावया. बाप्पा लागचें बक्षाणे आमी मागया. आनी सांगाता मागया सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच आमकां मोरयेक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात न्हू प्रार्थून मागता. सरपुद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. Amen. Somya kakut kakut Somya kakut kakut Hrista kakut kakut Hrista kakut kakut Somya kakut kakut Somya kakut kakut प्रार्थुया. सर्वेस्पळा आमच्या देवा, मोणी जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयक तुवें आमची आवय आनी राणी करून दिल्या. तिच्या विनवणेच्या आदारान सर्गींच्या राज्यांत तुज्या भुरग्यांचे महिमे पावो. दयेन आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. Amen. इजाइया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड पांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश चडयलोय. लुवणेच्या सामायार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात, तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केलें तशें तांचे बरांचे झू, तांच्या कांद्यावयलें लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय. धरणीर जणजणतलीं सगळीं पायतणां आनी रगतान लोळयल्लीं वस्त्रां हुलपोवन वेतेलीं आनी उज्याचो ग्रास जातली. कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला. ताज्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विजमेत बूज दिणार, पदवेदार देव, सस्तीक बाप, शांतीचो कुंवर. ताजो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताज्या राजान सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपलें राज चलयतलो. आतां तावन नित्या काळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो. दाळबारांचो सरेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. सरेस्पराचें उतर देवाची ओळख. सर्वेस्पराच्या नावाक सांग महिमा, आता आनी सदां सर्वदा. सर्वेस्पराच्या नावाक सांग महिमा, आनी सदां सर्वदा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. वै सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक सांग महिमा, आता आनी सदां सर्वदा. सर्वेस्पराच्या नावाक सांग महिमा, आता आनी सदां सर्वदा.
उदेंती ताम अस्तम ते पोर्यान सर्वेस्पराच्या नावाक स्तुतीसा सर्व जनांगामध्ये तोसो महोन्नत अंतराळावयर गसता ताची महिमा सर्वेस्पराच्या नावाचा महिमा आता आणि सदा सर्वदा खालत्यांक धुळींतली तो उकुलता दुबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडता कुंवारा बराबर तांकां जागो दिता वय आपले परजेच्या कुंवारा मदें तांकां बसयता सर्वेस्पराच्या नावाचा महिमा आता आणि सदा सर्वदा सर्वेस्पराच्या नावाचा महिमा आता आणि सदा सर्वदा सगळं आम्ही उभी राहूया आणि सस उद्गार आम्ही गायन करूया Alleluia, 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 Alleluia. Naman Marie, curpen berle, somi तुझे सवे आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसो तुमच्या आत्म्या सवे आसो लोका प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्या. सव्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंवकारीसरशी पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं खरार जाल्लें. त्या आंवकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सण तिच्या लागीं म्हणालो, नामान देवाच्या कुरप्यान भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तोवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयला. पळय, तूं गर्भे सावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोहन तसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताचे पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य आसन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांकाल तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचें ना. मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनूय आंवकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोहोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपल्या म्हाताऱ्या प्रायेर एक पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेक तिका वो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलंत ना. तेदवा मोरयान म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूतो तिच्या सरशिलो गेलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान वाकणे तुका क्रिस्ता पाकाणी आमची
दिता मोगान तूं आज स्वीकार कर म्हूण आमी दये परता तुझे मोका येता सर्व समर्पिता तुझे मोकार येता सर्व समर्पिता उड्या वायना सवे आमकां सास्पेटता बापा काणीक आमची पोका पेटो दिता मोगान तूं आज स्वीकार कर म्हूण आमी दयेन परता म्हज्या मुखार भाव भयणीनो ही आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. ह्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदारात सरीसपर मांडून घेवन सर्वेस्परा घेवन हांव कामरे स्वामी उडास करून आमची दाणां आमी तुका भेटयता. जाणें आपणाक सारकत नासलेली शेळी जावन भेटयलो ताचे मनशापण आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो जाल्ले आसलेले आमचे रानये भाग्यो नित्यांवकारी मोरयेक आमी नामान करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी कीर्ती परगडता. आपल्या अवकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या सावळेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाश तिणें संवसारा पांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत तुजी महिमा वाखाणता. बोळवोन तुका नमस्कार करतात सक्त्यो कडकडतात. सर्ग आनी सर्गींच्यो पदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफीम संतोशान संगाती आराधन करता. तांचे बरोबर आमचे ताळे मेळोवन काल्तिकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव सगांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. होसाना होसगी होसाना होसगी सर्वेस्पराचे नावे येता तो सुबाकी. होसाना होसगी होसाना होसगी. सर्वेस्पळा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही दाणां पवित्र कर आमी मागता जावन ती आमकां
आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कस मरण सोसूंक आप कुशेन तो परदीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो म्हणून हो. तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेचपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या सिसांक दिली म्हणून तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पदकाचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी साबारा पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso gut. सौम्या तुझे मरण आम्ही संभ्रमता आणि तू परत येस तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुन्हा जिवंतपणाच्या उडासाक आमी तुका जिवीत असो उंडो आनी सोडूणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्त जे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. अशें लियो आमच्या भगवान बापा, लेस्ली आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतिल्ल्या बराबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवंतपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणी सोय उडास कर. आनी तुज्या काकुळटेन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकूळ कर म्हूण आमी मागता. अशें भगवंत अवकार मरे देवाच्या माये संगाती, भगवंत जुजे तिचो पोती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संतां भक्तां बराबर सशनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा वाकणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकोवण घेवन आनी आमच्या सोडुंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन मनोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा चर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशान अत्रेकतेल्या आमकां
तुझे उदार काकुळते सर्व पातकाणले सुटय आणि सर्व आकांतांतले वाटाये कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या तुम्ही जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धम दोता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दितां आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पोवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक तुमची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसो एकामेकाक शांती पाठोवया देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी पळयात ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आयलली आमी सर्वां सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवं म्हाका पावना पूण हे उतर म्हाका उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली Bagmuche quede orte Somya tu ka seunche Durbolya kalsan mucha Tu ka swagat karche Rastuche anandache दैविक संतो देवचे पावो सालामा काते तुझे सवेराचे सोम्या तुझे पाद्येता सदा तुझे भरवस्ता शांतीन प्रीतीन जीवन मोचे सदांची येता सोम्या तुझे पात येता सदा तुझे भरवस्ता शांतीन प्रीतीन जीवन मोचे सदांची येता मस्तुचे ओगान दिले करता पोष आमचे पवित्र गते तुझे झाला पेवन ओरते जीव देवचे दायस्ते करे आमचे सर्वोनेचे दिला आमकां बापान तें हातेर एक पोटाचे सोम्या तुझे पात येता सदां तुझे भरवस्ता शांतीन प्रीतीन जीवन मोचे सदांची येता सोम्या तुझे पात येता सदां तुझे भरवस्ता
शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदा जियेता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्गींचे संस्कार घेतलेले आमी खालतेपणान तुजे लागीं मागता. बागेवन अवका मरयेचो उडास मानान संभ्रमण सासनाच्या जेवणान बागेली जावंक आमकां फावो जावं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपल्या आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात मी सोंपले. देवाची वडणूका आम्ही दिमी घाल. नीचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती वेळंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती ये बो नितळी अवकारी बो भगवंत त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावं ससन जावं तुका विंसून काडली. देव पुताक तो गर्भी समोरच्या वेळी तुका बगुल्या अधिवर्त्या आनंदाचो उडास करून तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याचे उर्बेन तसो आनंद परत्यान तुका दिव वा तो आनीकी चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकता. हे दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माई तुज्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्या तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार. हे म्हजे गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देवपुताचे अपरिमीत काकुळटीचे पातयो आनी आमी मागिल्लें तुका मेळटलें म्हणल्या बसोवण्याचे बरोवसून आनी तुज्या बळवून ससायाच्या आदारार उंदोवन भोव कलतेपणी हांव तुजे लागीं पोराडटां. या म्हज्या गरजेन म्हजे बसत विनाती कर. देवाची भगवंत कुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर. नाही तर म्हाका अदीक गरजेचे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नवयेनां हांव तुजे लागीं परतून मागतां. ते सवा ह्या पर्यासात कठीण पाय दूक गूण जावंक बरी भलायकी मोतीक समाधान मेळोवंक उसमोड पिडा गूण जावंक मागलो उपकार फावो जावंक बरें काम आनी बरो पाग मेळोवंक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक घरांत घोवा बायले मदें समाधान पुताची पिड्स पिडा गूण जावंक भुरग्यांनी देवबिरांतेन जियोंक कामाच्या जाग्यार भद्रते मेळोवंक CA परिक्षे पास जावंक माट मंत्रां पितीसपणां जावन सुटका मेळोवंक घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वसोंक स्वंत घर फावो जावंक दोळ्यांची पिडा गूण जावंक भुरग्यांनी कुटुंबान माया मोगान जियोंक बाणतेर बऱ्यान जावंक रीण फारीक जावंक हात दूख पेंटाची दूख गूण जावंक बरी सैरीक मेळोवंक पांयाच्या शिरेक जाल्लो गायी गूण जावंक आस्तीची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक हातापांयांचे शिरो दूख उणी जावंक बँक लोन वेगळी फारीक जावंक दिवेचें मौन परिवर्तन जावन राग हंकार पयस वसोंक वेरिकोस वेन गूण जावंक पुताचें तशें गोवाचें आमाल पियोणें सोडूंक परगांवांत विजा मेळोवंक कुटुंबाच्या सन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक कुटुंबांतलें झगडें रावोवंक मोगान सांगाता जियोवंक कामांत प्रमोशन मेळोवंक घर बांदूंक पयशांची कुमोक मेळोवंक BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल येवंक जाग्याचें काम वेगळीं जावंक मेळोवंक आसचें पेन्शन वेगळीं मेळोवंक वायट इश्टाघात सोडूंक ब्रेस्ट कॅन्सर नॉर्मल येवंक मुताची कोरोज माथ्याची कोरोज गूण जावंक ब्रेन डिस्कम्फर्ट गूण जावंक
बे खावजेनी भिरांत पयस वसोंक तोंडाची एलर्जी गूण जावंक आस्थमा गूण जावंक आनी युट्रस सर्जरी बऱ्यान जावंक मोगाच्या भाऊ भयणीनो ह्या त्या सवांक आमचीय त्या सवां आमी मेळोवया आनी मोरया मायलेगे आमी सांगाता मागया तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेतय म्हाका वरती पातयेनी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां तुजो दैवी पूत तुजे कुशी आसतना ताणें तुज्या कतवीन काळजान पेटयिल्ल्या सैमावरत्या मोगा आनी आनंदाच्या मांडाक हांव तुजे लागीं परत मागतां हें म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या कळजाचे अत्रेक भेटयतां नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळोल तुज्या कुशीचें जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळोल तुज्या कुशीचें जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळोल तुज्या कुशीचें जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. हे देवाचे चे माये घे आमचे प्रणाम गब्रियल बडव्यान पयले बोटी वरत्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेले म्हणल्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या पुरोवान सबार परजळी मोतयां ते जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराचे अंत पर्यंत ती परजळांक वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकतां. हे दुखेसांचे बुजावणे देवाचो पूत मनीस जाताना तुका भोगल्ल्या वरत्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परतून मागतां. तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मरिपा जोड दी म्हूण हांवें तुजे लागीं मागिल्ले कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मानाक येदोळपर्यंत मनशांनी केल्लीं सर बरीं कामां जेजूच्या मोगार काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटयल्लें ह्या मोगा पासत हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. मोगाच्यानो बेसांव लिवच्या पयलें आयच्या रेतेरे कुमोग केल्ल्यांची नांवां वाचून सांगतना तुमी दयेकर मुखार येवचे आनी आमच्या पाद्रा बतावन तुमची मनाची वाद तुमी घेवची. रोमुल्डो डिसोजा तोट्टाम तशेंच जसिंता डिसोजा तोट्टाम वॉल्टर रोझेरियो कडपाडी एलेक्स जसिंता डी अल्मेडा संतकट्टे लेस्ली रोझेरियो कडपाडी तशेंच पावलीन प्रभाकर आनी प्रशांत लोबो हांच्या उडासाक प्रमोद मास्करेन्यस पेरांपल्ली आयच्या जेवणाचे स्पॉन्सर प्रमोद मास्करेन्यस पेरांपल्ली तशेंच सायडल डिसोजा लंडन जॉस्पिन डिसोजा ब्रह्मावर मोगाच्यानो तुमकां देव बरें करूं मोरयमाच्या आशिर्वादां तुमचेर मागता. एक घडी बरी तेमी गेल्या मोगाच्यानो बेसांव खातीर सोमयेच्या नांवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे थंय पावून दी. सोमी तुमच्या सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया येसुम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रचयल्या आत्म्याक सौकसाय दी
अशें कश्टा वरवीं तांची साल ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दायेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या समय आसूं तुमकां राखोंक, तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जी येता आनी राज करता सशनाच्या सशनाक. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. मोग अंकवार मोरये आमचे माये शेगुणाचे राणिये पावतो आमकां हर एक घडये आमचे ओडशे काये. अंकवार मोरये आमचे माये शेगुणाचे राणये पावतो आमकां हर एक घडये आमचे ओडशे काये. सौम्याची जनन दिलो मोगान ताका पोसलो कावणे तावन कुर्सा पर्या मोगा सांगतिलो. सौम्याची जनन दिलो मोगान ताका पोसलो कावणे ताबो कुर्सा पर्या मोगा सांगतिलो. अंकवार मोरये आमचे माये शेगुणाचे राणिये पावतो आमकां हर एक घडये आमचे ओडशे काये. अंकवार मोरये आमचे माये शेगुणाचे राणये पावतो आमकां हर एक घडये आमचे ओडशे काये. मोगाळ पुता सवे अंकवार मोरी आशिर्वादी आमकां जेसूच्या बोहोय कासा आम्हा सर्वांक दितोचे आशिर्वाद. भलायकेचे माये आम्हा बसत विनंती कर धैर्य सुक्रा आम्हा बसत विनंती कर तुम्ही सुमेस्त बडव्यानो आणि भक्तानो आम्हा बसत विनंती करा भगवान सचे कृपे निवडणूक आमचे देवा आमचे दिसमनांतली बापाची पिताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे.